करपाचो आसा त्या संदर्भात आमी आतां आमचे लिडर सगळ्यांक मार्गदर्शन करतले। पहिले हांव तशेंच हांगा जमलेल्या सगळ्या लोकांचे स्वागतय करता, तशेंच भायले कुडका सारखे मागीर सगळे तरेचे लोक हांगासर येयल्ले आसा त्यांचे स्वागत करता। आणि हांव आतां पयलो श्री अजय खोलकराक एक विनंती करता की ते येवन हांगासर आमकां मार्गदर्शन करचें, तशेंच सगळे घडणुकेचें कितें जालां तितक्या सविस्तर म्हायती दिवची। हॅलो, हां, देवी चिमलकरीन आणि आमचो राखणदार ताका नमन करून आमची ही मिटींग आयज जशें गुरुदास बाबान सांगला की चालू करता म्हणून। आयज 28 दीस जाले आमी हंगर स्ट्रायक करता आणि फाटले खूब दीस जाले ही जी हांगा तुमकां आमची बायलां दिसता ती हंगर स्ट्रायक करता आणि फक्त हंगर स्ट्रायक करना, तरेतरेचे इनिशिएटिव्स घेता, फुगड्यो घालता, आपलो कल्चर दाखयता आणि एक सरकाराक जाप विचारता आणि वो मुवमेंट फुडें व्हरता। आयज आमी ही मिटींग एकूच रिजनाक घेतला। युनिटी मॉल कितें, मागीर हे आमचे तयार लेक कितें ते सगळे सांगलेले आसा, सगळे जाण जाणा। मात जी घडामोडी 15 तारखेच्यान जेन्ना आमी असेंब्लीचेर मोर्चा केलो त्याच्या नंतर ही फुडली रणनीती कितें आसतली आमची ते आमी सांगपाक आयज ही मिटींग केल्ली आसा। पहिले एक क्लियर करता की जो आयज सर्वे जे सीएमान सांगलेले आमकां की सर्वे करतलो म्हणून, म्हणलें परत नोटिफाय जी तयार आमची जागा आसा ती रिनोटिफायड करतलो आणि आमची जागा आमकां जी मेवपाक जाय ती तयाची जागा ती आमकां मेवपाक तेजे आयच्यान काम चालू जाल्लें आसा। युनिटी मॉल जाय हेका लागून न्हू, आमकां युनिटी मॉल नाका हें आमी ठामपणे सांगलेलें आसा आणि युनिटी मॉल चिमलाच्यान स्क्रॅप करचो हो एकूच आमची मागणी आसा। मात जे आतां इन्स्पेक्शन चालू आसा, जे आतां सर्वे चालू आसा ती आमची फक्त जागा आमची मेजपाक, तयाची जागा कितली आहा, तेजे झरे खंय आहा, तेजे व्हाव खंय आसा, तेजे उदक पावसाचें उदक खंय वयता ती जागा मेजपाक ते चालू जाल्लें आसा। सो आमी कशेंच कॉम्प्रोमायज जावची ना। युनिटी मॉल हो नाकाच आमकां आणि आमी ठामपणे हो निर्णय घेतलेलो आसा। फाल्यां जर तो रिपोर्ट आमच्या बाजून येता जाल्यार आमी आमची बाजू स्ट्रॉंग जाता आणि आमी जिखता। आणि फाल्यां जर सीएम तो मॅनिप्युलेट करता, सरकार मॅनिप्युलेट करता आणि ते म्हणटा की तो युनिटी मॉल आसा तो तयार लेखान पडना, त्याच्या जाग्यान ते इन्फ्लुएन्स झोनान पडना, ते आमकां पडलेले ना। आमकां हो कसोच नाका, पडटा इन्फ्लुएन्स झोनान पडटा ना पडो हो आमकां तयार लेखीच्या फुड्यान त्या जाग्याचेर आमकां युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ आनी कसलो फुडें प्रोजेक्ट थंयसर नाका, हे ठामपणे आमी क्लियर करता। आता फुडली रणनीती आमची अशी आसतली, तुमकां खबर आसा आमी सरपंचाच्या घरा गेले, पंचायतीन घरा गेले, एकटो तो पंच मेंबर आहा तो युनिटी मॉल जाय म्हणटालो ताका कितें ते बायलांनी दाखयल्लें आहा। मागीर एमएलएच्या दारान गेले, मागीर असेंब्लीन गेले, मोर्चा काडलो। अशेंच आनी एकटो मनीस आहा जो आमच्या मतांचेर निवडून येता, मात आमी ताका सोडून दिल्लो, आमी ताका जाप विचारना। तो म्हणल्यार आमचो नॉर्थ गोवाचो MP श्रीपाद नायक। तेज्या ऑफिसान आमी फाल्यां वयतले। फाल्यां केन्ना एक्झॅक्ट टायमींग आमी मिडियाक सांगतले, मात आमची रणनीती अशी चालू आसा की फाल्यां आमी ताका जाप विचारूंक वयतले, कित्याक हो प्रोजेक्ट आहा तो सेंटर प्रोजेक्ट, हेका 100 कोटी सेंटरानसून दिल्ले आहा। सो हेका सगळ्यांक पयली म्हायती प्रोजेक्टाची, हेजे DPR कितें, हेजे टेंडर कितें हेका खबर आसपाक जाय, हेणी आमकां सांगपाक जाय आसलें। म्हणून हेजे तोंड घडपाक जो आमचो फक्त 5 वर्सांनी बावलो कसो आमच्या दारादारांनी येता आणि मतां मागता आणि मागीर वकील जावता, ताका तेजे तोंड उगडपाक आमी फाल्यां वयतले। मागीर
रिपब्लीक डे आसता. रिपब्लीक डे म्हणल्यार जेन्ना आमकां कॉन्स्टिट्यूशन आमचो जाल्लो, आमकां लागून नवे कायदे जाल्ले आनी आमी त्या कायद्या प्रमाणे फुडें वयताले. पण अजून पर्यंत आमी फ्री जावंक ना, अजून पर्यंत आमकां आमचे रायट्स मेळूंक ना. म्हणून एक आगळो वेगळो एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट करपाक जेन्ना 26 तारीख सगळे गव्हर्मेंट तेन्ना सीएम बांबोळे तो स्टेडियम आसा थंयसर तेच्या भायर परेड करतलो, तेच्या भायर आमी सिंबॉलीक प्रोटेस्ट करतले. आनी कशे आमी गुलामगिरीन आसा, कशे आमी कैद आसा, अजून पर्यंत हे आदिवासी लोक, बहुजन समाजचे लोक ते दाखोवपाक आमी 26 तारीख थंयसर सिंबॉलीक प्रोटेस्ट करतले. आता हे जालेत, मग सगळ्यांक व्हडले हे आमी आता महायुद्ध चालू केला. हे कौरव रूपी बीजेपी सरकाराच्या अगेन्स्ट महायुद्ध आमी चालू केला. तेका सगळ्यांक व्हडलो जबाबदार आहा तो सीएम प्रमोद सावंत. त्यांनी आता कितले व्हडे 3दा आमकां फोटिंग मारले. त्यांनी ते दीस 15 तारीख येवन आमकां सांगले की 2 दीस दिया, आपण सरकाराकडे उलयता आणि तुमचो प्रोजेक्ट कितें तो स्क्रॅप करता. मग ते दीस आमकां सांगूंक ना त्यांनी की 24 कोटीन आपल्यान मोडला म्हणून आमकां सांगले. म्हटल्यार चिंबल गांव हो आमचो गांव त्यांनी 24 कोटींक विकलो का ना. सो सारखे जोडो शिकोवपाक हेचे 24 कोटी भायर काडपाक आणि वो मेन आमचो वो मेन तो मास्टर माइंड आसा तो कारणीभूत आहे सगळे करपाक. ते दीस आमच्या तो पांया कशें पडपाक लागलो, फाटी सरा तांकां सांगा आपूण येता म्हणपाक लागलो सांगपाक आनी म्हणपाक लागलो 24 कोटी स्पेंड केला म्हणून आमी हो प्रोजेक्ट फाटी घेवंक शकना. सो हेचे 24 कोटी भायर काडपाक आमी फुडल्या शुक्रारा 30 तारीख व्हडलो आंदोलन म्हणजे महाआंदोलन पणजे करपाचें आहा. आणि ते आमचें आंदोलन म्हटल्यार करो या मरो ते आंदोलन. आणि त्या आंदोलनाक आमी सीएमाक आमच्या पांया कडेन हाडटले का ना. आणि तेजे कडसून मानून घेतले, सांगून घेतले की वो प्रोजेक्ट वो जो युनिटी मॉल प्रोजेक्ट आमकां नाका, तू स्क्रॅप कर म्हणून हे तेच्या तोंडान कडसून सांगून घेतले का ना. सो हेका धारेर धरपाक सीएमाक मेन कारणीभूत आहा. तेका तेजी ते 24 कोटी भायर काडपाक आनी ताका सांगपाक कशी तूं चिंबलकारां कडेन फकाणां करनाका. हे आमचे बहुजन समाजाचे लोक, हे ट्रायबल लोक यांचे कडेन फकाणां करिनाका म्हणून सांगपाक आमी तो दीस पणजे वयतले. खंय वयतले, कशे वयतले, फुडली रूपरेषा कशी आसतली ते आमी तुमकां परत सांगतलेच. मात वो असो आमचे जे महायुद्ध आहा हे आता लास्ट स्टेजीचेर पावल्ले आसा. 28 दीस जाले, 28 दीस आमी थंय बसता, कोणूच बीजेपीचा अजून कोणूच येवंक ना आमकां पळोवपाक. येयला सीएम येयला, एमएलए येयला, पंचायतीचे कोण ते 3 मेंबर आहा ते आता, बाकी सोडून कोण येयला, झेडपी येयला. सो आमी तेंचे कडसून एकूच उतर मागून घेतले की वो युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ चिमला गांवांसून तू भायर काड आणि ते स्क्रॅप करिनासतना आमी हे आंदोलन थंयच्यान कशेंच काबार करची ना. सो ही सगळी रूपरेषा आसा फुडल्या आमची जे आंदोलन आमी केला तेजी ही अशी रूपरेषा आसा. म्हणून आमी चिंतले की पयलीं तुमकां सांगचे. आमी काल मिटींग घेवन वयरूय सांगलेले की अशें आमी करपाचें आसा म्हणून आमचें कर्तव्य जाता की गांवच्या लोकांक हे पयलीं सांगचें आनी सरकाराक हे चेतावणी दिता. हे फक्त आमच्या आंदोलनाची ना, आता हे आख्ख्या गोंयकारांचें आंदोलन आसतलें. म्हणून फुडले हे आता आमकां 7 दीस गावता. ते 7 दीस गावून आमी मल्टिपल टीम करतले आनी गांवांनी वचून मशाली घेवन आमी अवेरनेस करतले. करमये जावं, ते बांबोळे जावं, मागीर ते बोमा जावं, मागीर त्यासाठी पाळे, कुडका, दोनापावला, तालिगांव, काकरा त्या गांवांनी वचून आमी लोकांक सांगतले. आमचे भुरगे भोंवतले आनी सांगतले कसो हो बीजेपी सरकार आमकां त्रासान घालता, आमकां सतयता. म्हणून आनी फुडें चड उलयना कित्याक आयज खूब टायर्ड डे आसलो, जाम जाला आमी सगळे आनी हांगा स्ट्रायकारूय आसा. सो तेज्याच खातीर
ही आमची फुडले आंदोलन अशें आमी फुडें व्हरतले आनी तुमचो सहभाग तुमचो पाठिंबा जाय. एकूच आमचो डिमांड आसा की प्रशासन स्तंभ आनी युनिटी मॉल आमकां नाका म्हणजे नाका. देव बरें करूं. देव बरें करूं. अजय प्रभू. आता एक आम्ही स्लोगन देऊया. आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका. देव बरें करूं. आता हेच्या फुडें आमकां उलोवपाक येता आमचो बाप कृष्णा मुरगांवकर. तेणें हांगा येवन आपलें थोडें मार्गदर्शन करचें. सगळ्या पयली हांव आभार मानता आमच्या चिमलच्या गांवच्या सगळ्या ग्रामस्थांचे, विशेष करून बायलांचे जे महिला वर्ग आसा जांकां लागून हो प्रोटेस्ट आयज 28 दीस जालो जो यशस्वी जाल्लो आसा, सक्सेस जाल्लो आसा. त्याच बरोबर जो 15 तारीख विधानसभेचेर प्रोटेस्ट व्हरपाचो जो ठरयल्लो आनी मेरशे जंक्शनाचेर जाल्लो तो ह्याच महिलांक लागून आनी आमच्या ग्रामस्थांक लागून सबंद गांवभरच्या लोकांनी ताका टेको दिवन तो आयज पर्यंत सक्सेस जाल्लो आसा. म्हाका दिसता हिस्ट्रीनी असली पयलीच एक वेळ आसा ज्या विशयाक लागून सबंद जे मूळ गोंयकार आसा जे चिंबलचे त्याच बरोबर सबंद गोंयचे ते एकवटले आसा आनी हो एकवट फुडें रावचो अशीच हांव एक देवा कडेन कृपा करता. तो हो एकवट केन्ना जाता. हांगा जे प्रोटेस्टाक कोणी पॉलिटिकल नासली, जे पयशे दिवन लोकांक आपयल्ले नासले, जे लोक जांकां प्रॅक्टिकल अनुभव आसा, ज्यांनी ह्या तळ्याचो आनी तळ्याच्या परिसराचो अनुभव घेतलेलो आसा, तांकां तेच्या बद्दल काळजांसून मोग आसा. ते विविध वेगळ्या वेगळ्या पार्टीचे जरी असले त्या दिसा ते मनांसून ह्या प्रोटेस्टाक सपोर्ट करूंक आयले. त्याच बरोबर हे एक एग्जाम्पल गोंयांत जाल्ले आसा आनी त्याच बरोबर नॅशनल चॅनलाचेरूय हो न्यूज म्हाका म्हजे खुबशे फ्रेंड म्हणटा तुमचो हो प्रोटेस्ट आसा तो नॅशनल न्यूज जाल्लो आसा. त्याच बरोबर म्हाका दिसता हो इंटरनॅशनल सुद्धा जावपाचो आसा. कारण आमचे जे एग्जाम्पल आसा तळ्याचे आनी चिमोलकाराचे म्हणजे युनिटी मॉल आनी युनिटी ऑफ चिंबल पीपल, हे आयज एग्जाम्पल कॉलेजींनी सुद्धा आमचे जे हिस्टोरियन आसा, एनवायरमेंटलिस्ट आसा ते दिवपाक लागले आसा. म्हाका पयलूच एक म्हायती मेळ्ळी कित्याक आमचे 16 जानेवारीक 59th ओपिनियन पोल जालो आनी त्या ओपिनियन पोलाक आमचे हिस्टोरियन एक कॉलेजीन गेस्ट आसले आनी ते एका तेणी आमच्या चिमलचे एग्जाम्पल दिले. ज्या टायमार आमचे गोंय उरचे की महाराष्ट्रान वचचे असे 2 ग्रुप जाल्ले, त्या टायमार शेवटी लोकांचे जे ओपिनियन घेवन हे गोंय जरी त्या टायमार भाऊसाहेब बांदोडकर हेज्या मर्जर सायडीक हे आसलो पण शेवटी त्यांनी लोकांचो आधार हे केलो, एक्सेप्ट केलो आनी ओपिनियन पोल घेतलो. त्याच ओपिनियन पोलाक लागून आयज आमी हे आमचे अस्तित्व गोंयकारपण राखून आसा. आनी हेजेच एग्जाम्पल पयर आमचे हिस्टोरियनान आमच्या स्टुडंट्सांक कॉलेजींच्या स्टुडंट्सांक दिल्ले आसा. कारण हांगा जे स्थानीक लोक आसा हे पिढीन पिढी हांगा ह्या चिंबल वाठारांत रावल्ले आसा आनी तांकां हेचो अनुभव आसा. आनी हेजे जर ओपिनियन ह्या सरकारान पयलीं घेतलेले जाल्यार ही आयज पाडी येवचे नासली. सरकार म्हणटा आमी हो प्रोजेक्ट आसा तो पंचायत बॉडीक आनी MLAक सांगलो आसा, पण जितले आमी ग्रामसभा घेतले ते ग्रामसभेक एक सुद्धा सरपंचान ना पंचान सांगूंक ना की आमकां सरकारान ह्या बद्दल माहिती दिला म्हणून. सरपंच सांगता आमकां हेच्या बद्दल अजून कांयच रिटर्न येवंक ना. जाल्यार CM सांगता आमी हो सगळे डिटेल हांकां एक्सप्लेन केल्ले आसा. हांगा कोण फोटींग उलयता? CM फोटींग उलयता काय पंचायत बॉडी फोटींग उलयता? हांगा हो एक क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा. ताका
तेकाच लागून मागता जो जो आमचो संघर्ष आसा हो असोच फुडें व्हरचो आनी खुबशे हेचे डिस्कशन खुबशे म्हाज्या फ्रेंडा वांगडा सुद्दां जाल्ले पूण खुबशे जाणांक ह्या तळ्या बद्दल आनी तळ्याच्या परिसरा बद्दल असो अनुभव ना. तांकां दिसता कितें हे तळे म्हणजे एक बेश्टे सादारण तळे, हेचे इम्पॉर्टन्स कितें तें खबर ना. पूण जेन्ना तांकां डिटेल सांगता ते एक्सेप्ट करता, अशें आसा जाल्यार तशें जावपूच जायना. हेजो विलेजीचेर परिणाम कितें जातलो हे तांकां जेन्ना पटोवन सांगता, थोड्यांक खबर ना हे तळे खंय आसा, ते दोंगरार आसा काय हांगा हेतून आसा जे आमचे थोडे तांकां सपोर्ट करता. म्हणजे अशें जनरल डिस्कशनाक म्हणटा आनी ते गव्हर्मेंट जागा थंय गेल्यार तुमकां कितें प्रॉब्लेम आसा. पण जांकां हे एक्सपिरियन्स आसा ते तांकां पटोवन दिता तेन्ना तांकां पडटा. आनी आयज हो विशय खुबशा हांगच्या गोंयच्या लोकांक पटलेलो आसा आनी हो विशय वचत फुडें व्हरतलो. कारण आमची जी हे तळे आसा जे गोंयान अशें एक तळे आसा, हे तळ्याची हिस्ट्री आसा अशें तळे खंयच गोंयांत ना. तुमी जर हिस्ट्री काडली ह्या टायपचे तळे खंयच आख्या गोंयांत ना. सरकाराक जर जाय हेची हिस्ट्री सरकारा कडेन आसात. त्याच बरोबर हेची जी वेटलँड बॉडी म्हणून सरकारान डिक्लेअर केल्ली आसा आनी ही जी बायोडायवर्सिटी आसा, कारण हेची जी हिस्ट्री आसा ती सगळी जेका दोन हे असले पर्याय, एक ते ड्रिंकींग वॉटर आनी दुसरे इरिगेशन वॉटर. ड्रिंकींग वॉटर जे पायपलायनीतून सप्लाय करताले आनी इरिगेशन वॉटर जे चिंबेल फार्म आसा त्या फार्माक सप्लाय जाताले. आनी जी आमची प्रायमरी एक्टिविटी आसा जी एग्रीकल्चर ती गव्हर्मेंटाच्या लेवलाचेर थंय जाताली. त्याच बरोबर ते ग्रामस्थ जे बाकीचे इरिगेशन एक्टिविटी करताले तांकांय हेजो फायदो जातालो. पण काही वर्सां जाली सरकारान हे एग्रीकल्चर नश्ट केले, कारण तांकां हे फुडले कन्वर्जन करून हांगा वयर हे न्यू प्रोजेक्ट हाडपाचे आसले म्हणून ते फार्म बंद पडले. हॉर्टिकल्चर तेवूय कांय चलना. थंयचे जे काजी ऑक्शन करताले ते बंद आसा आनी तेकाच लागून तेंच्यांनी आतां हे डेव्हलपमेंटाचे इनिशिएटीव घेतलेले आसा. ही सगळी हिस्ट्री आयज ही जी चिमला मूर्ती आसली ती संबंध गोंयभर पसरलेली आसा. वेगळ्या वेगळ्या व्यक्तींनी जे आमचे हिस्टोरियन आसा, पॉलिटिशियन आसा, तेंच्यांनी येवन आमच्या हांगा प्रोटेस्टाच्या जाग्यार हेची म्हायती घेतलेली आसा. आनी त्याच बरोबर हांव सांगूंक सोदता, पयरूच कालचे म्हाका दिसता सीएम आयुर्वेदीक इव्हेंट हे करता आनी एक स्वता आयुर्वेदीक डॉक्टर आसा. हेजे आयुर्वेदाचो इम्पॉर्टन्स त्या वाठारांत जे आयुर्वेदीक ही मेळटा, वखदां मेळटा तेजे इम्पॉर्टन्सूय आनी खंयची खंयची वखदां हेजी पब्लिसिटी जाल्ली आसा. तेन्ना आतां तरी आमच्या सीएमान हेचो हे घेवचो, अनुभव घेवचो आनी ह्यो स्क्रॅप करपाचो मनात विचार करचो अशी आशा बाळगता. देव बरें करूं. देव बरें करून बाय बाबकृष्ण. हांगा आमकां इतले लोक तुमी आतां जमलेले आहात. तुमकां जर दिसता कोणाक तुमचे विचार आमच्या समोर मांडूंक शकता, आमकां बरे भाशेन मार्गदर्शन करूंक शकता जाल्यार प्लीज तुमी फुडें येवन तुमचे विचार मांडा. सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक नमस्कार म्हणटा. एक अभिमानाची गोष्ट आयज पळोवंक अशी दिसली की सगळे चिमलकार आमी एकठांय दिसले, तांकां लागून सगळ्यांनी ताळयो घालच्यो. पंचायतीन निवडून येवच्या पयलीं सदांच एक केन्नाय आसार बसार केन्ना वायट घडटाल्यो गोश्टी तेन्ना अशें दिसतालें की बाबा कशें चेंज जातलें, कशें चेंज जातलें, केन्ना लोक आमचो एकठांय जातलो आनी वायट गोश्टीं कडेन केन्ना विरोध करतलो. केन्ना तशें जाता आनी केन्ना जातलें कशें आमी चिंतूंक नासलें. पूण आयज इतलें बरें दिसता मनाक की ही ठिणगी आमच्या चिमलकारांनी पेटयली ती आयज गोंयभर पेटल्या आनी एक अभिमानाची गोश्ट. आतां आमी कितें करतालीं, हे आतां इतल्यो ज्यो गोश्टी घडल्या, ज्यो चिमलान आमच्या आतां जे असलो संकट येयला पळय, हेका कारणीभूतूय आमीच आसा. ते आमी कितें चिंततालीं की 5 वर्सांनी आमी एकदां वोटींग करतले आनी बाबा तो कोण कितें निवडून हाडला तो जर काम करना जाल्यार फुडल्या 5 वर्सांनी दुसरें चेंज करया. पूण ते 5 वर्सां मदीं जी कितल्यो गोश्टी पाड पडटाल्यो, फॉर एक्झाम्पल आतां जे रिजनल प्लॅन तयारी करता आमच्यो
ते रिजनल प्लॅन म्हणजे कितें ते पिपल्स पार्टिसिपेशन म्हणजे सगळ्यांचे मतां घेवन गव्हर्मेंटान फुडें वचपाचो आसता. आता हे जे वयर आमचे जालां प्रकरण ऍक्च्युली ते पहिले एक प्रायव्हेट फॉरेस्ट असले म्हणजे ते जंगल असले आख्खें. ते खंय तरी कन्वर्ट करून सेटलमेंट झोन दाखोवन पहिली नजर म्हणटा ती रियल एस्टेट वाल्यांची आसताली. आणि ते इतले जंगल आता तुम्ही जर वयर वचून पळयशात ते इतले जंगल इतले डेन्स फॉरेस्ट असले पयलीं ते खंय तरी उजो पेटोवप झोन चेंज करप आपल्याक जाय तशी गव्हर्मेंटाचे नांवान एक्विजिशनां करप गव्हर्मेंटाचे आता मेन म्हटल्यार आमी कितें म्हणटा की गव्हर्मेंटाचो जागो गव्हर्मेंटान एक्वायर केला म्हणजे गव्हर्मेंटाचो जागो गव्हर्मेंट म्हणजे कोण गव्हर्मेंट म्हणजे आमी न्हू. आणि ते गव्हर्मेंटान जागो एक्वायर केला तो जे कसले प्रोजेक्ट येता ते आमकां लागून येवपाक जाय आमच्या बऱ्याक लागून येवपाक जाय. खंय तरी खंयच्यान मंत्र्यांची विचारधारणी बदलता आणि ते आपल्या फायद्याक लागून नाका आसलेले हाडून प्रोजेक्ट थोपताले आमच्याचेर हे केन्ना घडचें ना. हेच्या फुडें आमी घडोवंकूय दिवचे ना. हेच्या फुडें मागता तुमच्या लागीं कितें तुमी म्हणटा पंच येयला कांय करिना पयशे खाल्ले हे खाल्ले वाड्याक लागून कांय करिना. पंचाचें काम कशें आसता बाबा पंचाक एक क्रायटेरिया दिल्ली आसता गव्हर्मेंटान. मातसो 1-2 मिनटां मागीर उलयतलो हांव की तुमकांय कळपाक जाय पंच स्वता जावन सगळें करूं शकना गजाली. ताका लागून तुमचें पार्टिसिपेशन इम्पॉर्टंट आसता. तुमी फक्त इन्कम सर्टिफिकेट रेजिडेंट सर्टिफिकेट लागून पंचायतीन येता पण तुमच्या गांवांक लागून तुमकां कितें जाय पळय तेय सरकारान तुमकां धोरणां दिल्लीं आसा. आमकां आतां आमचो 26 जानेवारी येतलो संविधान दिवस म्हणटा आमकां अधिकार जे गव्हर्मेंटान आमचे दिले बाबासाहेब बांदोडकरान आमकां बरोवन दिले त्या अधिकारांची तुमकां जाणकाय ना. ताका लागून तुमचें पार्टिसिपेशन सदांच पंचायतीन आमच्या वाड्याक लागून कितें उदरगतीची कामां जावं शकता हे तुमकां खबर आसपाक जाय. तो तुमचो अधिकार आनी तो तुमी करून घेवंक शकता. खूब गजाली आहा ज्यो उलोवंक शकता पूण आतां तितलो टायम ना. पूण बरें दिसलें आयज की सगळे लोक आमचे एकठांय दिसले. हो लढो आमी जिखतले कितें जावं हो लढो आमी जिखतले. फाटीक अशेंच सडचे ना. आनी जसो आतां कृष्णबाब म्हणटालो की सरकारान कळयल्ले पंचायतीक कळयल्ले कळोवंक नासले ना कळोवंक नासले हांव पंचायतीन आहा. सरकार जे प्रोजेक्ट स्वताच्या फायद्या खातीर हाडटा सरकार म्हणजे कोण मंत्री सरकार म्हणजे गव्हर्मेंट न्हू. हो सध्याचो सरकार आहा त्या मंत्र्यांचो सरकार ते जे चिंतता पळय ते जावपाक जाय म्हणून ते कित्याचें कितें म्हणटालो मारपाक ते हांगा पंचायती कडेन धाडलेलो प्रोजेक्ट पंचायतीक कांय दाखोवंक ना. आतां कोणाक एक्सप्लेन केलो म्हाका खबर जाल्यार खबर ना हांव ते कांय भाश्य करिना पण पंचायती कडेन केन्ना तेंच्यांनी असले प्रोजेक्ट हाडूंक ना. सो एक क्लॅरिटी दवरता तुमचे कडेन आनी मागता आमी हेच्या फुडें जो आतां आमी मोर्चा काडटले कितें करतले तुमी फक्त एका हाके वयल्यान आमच्या अशें जे आयज एकठांय जाल्यार तशें सदांच तुमी एकठांय रावचे इतलीच मागणी आहा म्हाजी आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं संदेश बाब. तुमकां एक आनीक सांगपाक सोदता जेन्ना आमी सीएमांक पयर मेवले वचोन तेणी म्हटलेलें तुमी यो उलया बरे भाशेन तोडगो काडया म्हणून आमी पयर सीएमांक मेवले वचोन. आनी आमकां दिसलें सीएम आमी जेन्ना 15 तारीख जंय रातचो मिड नायट जो मेर्शेज आमी सगळें आंदोलन केल्लें आनी सगळे लोक तुमी खूब त्रास काडून थंय बसले आनी तेणी आमकां उतर दिल्लें तुमकां जर नाका जाल्यार आपूण तुमकां जाय तशेंच आपूण डिसिजन घेतलो पूण आपूण हो रातचो प्रोजेक्ट युनिटी मॉल हो स्क्रॅप करूंक शकना. हो केंद्राचो म्हणटा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट तो कॅन्सल करच्या पयलीं थोडी गोश्टी आपल्याक समजून ते स्टेप घेवन इनिशिएटीव करचे पडटले म्हणटा म्हणून आपल्याक 2 दिसांचो टायम दी म्हटलो तेणी आनी तेज्या उतराक लागून आमी थंयचें आंदोलन काडलें आनी आमी आमचे जे नॉर्मल कदंबा प्लेटोर थंयच कंटिन्यू दवरलें. आनी हेंच आतां तेजें आश्वासन आमकां दितलो म्हणून पयर आमी तेणी आपयल्या त्या प्रमाणे आमी ह्या बुधवारा दीस गेले तेज्या ऑफिसान पूण आमकां सामकें आयकून तेजी उतरां शॉक आनी सामकें दुखद अशें दिसलें की ज्या मनशान आमकां उतर दिल्लें तेणीच यू टर्न मारलो म्हणल्यार फोटिंगपणां केली आनी ती कशी फोटिंगपणां केली ती आमचो गोविंद बाब तुमकां सविस्तर सांगतलो आनी हें तुमकांय गमकावप जाय. ते थोड्यांक कळ्ळें आसा बाबा कितें जालें कितें पूण जायत्या लोकांक कळोंक ना की सीएमा कडेन आमी वचून उलयलें कितें तुमच्या भितर असो संदेश आनी असो डावट नाका म्हणून ही आमी मिटींग घेतला. तुमकांय कळपाक जाय शेवटी तुमी फुडें सरला लोक सगळे फुडें सरला म्हणून प्रशासन स्तंभ सरकारान कॅन्सल करता म्हणून तेचो सीएमान डिक्लेअर केलें पूण युनिटी मॉलाचेर तो आजून ठाम आसा. ताका दिसता आमी ते मातशें ते थोडे दीस बॉम्ब मारतले आनी ओगीन वचून घरा बसतले तशें ना. आमी आतां आनीक फुडें सरचें पडटलें आनी युनिटी मॉल स्क्रॅप करचोच पडटलो. आतां जशें संदेशान बाबान सांगला तोवूय आमच्या वांगडा ह्या हितून सहभाग आसतलो जेन्ना जेन्ना आपल्याक जाय उलो मार आपूण आसतलो. सो देव बरें करून संदेश तुका परत एकदां. तशीच आमची पंचायती दुसरी पंच आसा तिवूय आमच्या ह्या मुवमेंटान सदांच आमच्या वांगडा आसा मिटिंगेन आंदोलन आनी तूं प्रोटेस्ट कर आनी ती आमच्या मदीं आज आसा. मागता कृपाबाई घेवन तुजे 2 उतरां आमकां सांगची.
सगळ्यांक येयल्या बगर खूप धन्यवाद. म्हाकाय बरें दिसलें की इतके चिबलाचो लोक खरेंच एक जाता म्हणून. आणि अशें आमी आंदोलन फुडें व्हरचें अशें म्हाजे तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागणें आसा. जशें अजयान सांगलां की आमी आतां फाल्यां वचपाचें आसा, जो परत 26 तारखेक बांबोळे ग्रावंडारूय वचपाचें आहा. आनी जशें 30 तारखेक लोक आतां जमला पळय तसो 30 तारखेक तेच्या डब्बली लोक जमचो अशें हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता. आनी जे पंच मेंबर येयना पळय तेंच्यांनी सुद्दां येयल्यार खरेंच खूब बरें जातलें. आनी खरें तेंच्यांनी येवंक जाय. आतां अशें आमी 3 जाणां भोंवता पळय तशें बाकीच्यांनी येवचें खूब बरें दिसता. खरें आमी जसो संदेश आहा पळय सगळ्याक आनी प्रवीण आनी हांवूय आसतात तेंच्या बरोबर सगळ्या कामाक. खरेंच आनी लोकांक वांगडा आमी सदांच आसतली. तुमी केन्नाय आमकां उलो मारा, आमी येतली. देव बरें करपाचें. देव बरें करूं तुका कृपा मॅडम. जशें मॅडमीन म्हटलां की 30 तारीख आतां आमचो निर्णायक लढो जातलो आनी हितून कांय दुबाव ना आमी जिखचे ना म्हणून. आमी मातशे एक दें फुडें मारलेले दिवसा मेरशे आमचो आंदोलन करूंक जाय म्हणून चिंबोलकार एकवटान आमी सगळे फुडें सरले. पूण तुमी पळयलां आसतलें आमचे आजूबाजू गांवचे लोक कशे थंय फुडें मारून आमकां सपोर्ट करूंक गेल्ले. कुडकाचे म्हण, सिद्धोनीचे म्हण आनी कारांबोलींचे म्हण, इवन पेडण्याचे काणकोणचे सुद्दां लोक येयल्ले आमकां सपोर्ट करूंक. आनी ते आमकां फोन करून मेसेजी घालून विचारत आसता तुमचें आतां फुडलें कशें कितें आसतली. आमी तिंगा कळयलां आमी तुमकां रोखडीच कळयतली. तिणी फक्त म्हणा तुमी फुडें सरा आनी आमकां उलो मारा, आमी तुमच्या फाटल्यान आसतले. खूब बरें दिसता आयकून. अशें सबंद गोंयचो आमकां आतां तेंको मेळिल्लो आसा. आनी हो मेळपाक कारण फकत आमची चिंबोलची एकवट ही अशीच आमी दवरची आनी सरकाराक दाखोवन दिवचें. 30 तारीख आमी सगळ्यांनी अशें भायर सरून अशेंच आमी सरकाराक आमकां एकवट दाखोवन दिवचो आनी युनिटी मॉल नाका म्हणचे नाका एकदां ताका परत रस्त्यार हाडचो पडटलो. आतां हांव मागता आमची गांवची भयण बाय एना जे सदांच आमच्या मुखार सदांच खंय वचत सदांच झगडटा, सदांच फुडें आसता आनी कितलें वावरता तें डॉक्युमेंटेशन करून. एना बाय प्लीज. मोगाळ चिंबोलकारांनो, म्हजें नांव सांगपाची गरज ना तुमकां कारण तुमच्या वांगडा सदांकाल आसताले. पूण म्हाका दिसता आनीकूय भायलो ज्यो घरान न्हिदलेले आसा तांकां आमी एक उलो मारया. वो आवाज कोणाचो? आयको येना सारकें, मातशें व्हडल्यान. वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? देव बरें करूं. म्हाका दिसता आतां घरान कोण न्हिदला वॉल्तेरार बसला तांकां ही सगळी तुमचे आवाज तेंच्या कानार पडला. आनी महिला मंडळ जी कोण घरा आसा बायानो उठात. ह्यो चिंबोलच्यो काही बायलो तुमकां अनेक फावट उलो मारता. वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? आतां सदांच आमी भाशणां करून करून आयकोन मातशें तुमकांय बरें दिसोंक ना. पूण आतां म्हाजे यूथ भावांक जे यूथ आसा ते बाबानो उठात. हे तोळे आमी आमचे पासत साल्वार करना, आमी तुमचे पासत साल्वार करता. तेन्ना जेन्ना जेन्ना आमी तुमकां उलो मारता व्हडे सोंकेन बरें दिसता पळोवपाक इतलो लोक जमो जाला म्हणून. फॉरेन्स पयले सुवातेर हांव शाबासकी दिता आमच्या बायलांक आनी खरेंच ह्या माचयेर रावन हांव तुमकां सॅल्यूट करता. कारण ह्या तुमच्या दुर्गा रुपान तुमी सीएमाक हालयलो आनी सीएमाकूच न्हू सगळ्यांक तुमी एक संदेश दिल्लो आसा की चिंबोलकार ओगी हे फुडें आनीक रावचे ना, म्हणजे रावचे ना. आनी आमी जिखल्या बगर व्हेरी गुड. तर आता एक अनेक नारो मारया. सोडचे ना रे सोडचे ना. अरे सोडचे ना रे सोडचे ना. जिंकले बगर सोडचे ना. अरे सोडचे ना रे सोडचे ना. जिंकले बगर सोडचे ना. बाहेर मारा बाहेर मारा. युनिटी मॉल बाहेर मारा. बाहेर मारा बाहेर मारा. युनिटी मॉल बाहेर मारा.
प्रशासन स्थान भायर मारा, भायर मारा, भायर मारा, प्रशासन स्थान भायर मारा. आता हो आवाज सगळ्याक पावलेलो आसा. आता एक सीएमाक मातशें हांव सांगोंक सोदता. सीएम बाब, जेन्ना तुवें म्हटलेले सरकार तुमच्या दारी, पूण तुवें चिंबोलकारांक तुझे दारी आपोवन आमकां लॉलीपॉप दिले. हो लॉलीपॉप आमच्या चिंबोलकारांक गरज ना, कारण हे लॉलीपॉप विरोध आमी सदांकाळ आमी आमच्या फुगड्यांनी, आमच्या धुलपोदांनी आनी काही आमी स्लोगन्स मारला न्हू, तितलेच पुरो तुमकां कोट्टेन जीव दिवपाक. खेरीत भाशेन तुमकां तरी लज ना जाल्यार कोट्टेन जीव दियात, कारण आता चिमोलकार उठल्या, न्हिदोंक ना. चिमोलकारां आता जागे जाल्यात. जायात जागे, जायात जागे. चिमोलकार आमी जाल्यात जागे, जाल्यात जागे, जाल्यात जागे. देव बरें करून तुमकां आनी चड वेळ लायना. तुमकां आनी एक गजाल सांगूंक सोदता. तुम्ही आता आयकल्लें आसा 2 दीस जाले आतां सरकार आनी आमचे गांवचे आनी थोडे एक्सपर्ट सायंटिस्ट मेळून वयर इन्स्पेक्शन चालू आसा. जायत्या लोकांच्या मनात दुबाव आसा, बाबा इन्स्पेक्शन म्हणल्यार कशें आमच्या गांवच्या बाजून जातलें या सरकाराच्या बाजून जातलें. सरकाराच्या बाजून जाल्यार आमकां कितें प्रॉब्लेम जातलो, आमच्या बाजून जाल्यार आमकां कसो फायदो जातलो. पूण एक तुमकां सांगूंक सोदता, जशें अजयान ऑलरेडी म्हटलेलें आसा, हें इन्स्पेक्शन पळय आसा आनी आमच्या युनिटी मॉल प्रोटेस्टाक कांयच घेवप दिवप ना. आनी आमचो जो नॉर्मल प्रोटेस्ट आसा, आयज सुद्दां जो आसलो, आयज म्हाका दिसता 28 दीस तेका. सो हो प्रोटेस्ट आमचो नॉर्मली चालूच उरतलो, जो सदांच आमी करता तो. इन्स्पेक्शन ते करतले, रिपोर्ट सरकाराक दितले आनी तेजेर कितें निर्णय सरकार घेतलो ते सरकाराची बाजू. पूण तुमकां एक सांगता, हो एक्चुअली युनिटी मॉल येवच्या पयलीं 2011 आनी 2012 ह्या दरम्यान असोच ह्याच जाग्यार तयाचे देगेर हेल्थ सिटी प्रोजेक्ट म्हणून सरकारान हाडलेलो. तेन्ना ह्याच लोकांनी आमच्या जायते फुडें सरून ग्रामसभेन सगळे एकमतान ठराव मारून तो प्रोजेक्ट आमी रिजेक्ट केलो. नाल्यार थंय आतां हेल्थ सिटी आतां थंय जावपाचें आसलें. तेन्ना जातलें. तेन्ना विश्वजीत राणे तेन्ना TCP मिनिस्टर, सॉरी हेल्थ मिनिस्टर आसलो तो तेन्ना. पूण लोकांनी तेन्नाय विरोध करून तो प्रोजेक्ट भायर मारलो. तसोच मागीर सरकार कितें 6 वर्सां उगी रावला आनी त्याच जाग्यार तोयाचे देगेर थंय IT पार्क हाडले. IT पार्क हाडलें तेन्ना हेच आमचे सगळे गांवचे लोक फुडें सरले आनी आमचे गांव फुडें सरला म्हणून सगळ्या बाकीच्या गोंयच्याय लोकांनी आमकां तेंको दिलो. तुमी आयकलां आसलें IT पार्काक आमी कितली मिटींग, कितली आमी त्रास सोंसले ते. आमच्या गांवच्या बांदकांक मार सुद्दां पडलो आनी ह्या तेजे प्लेसीर आमी 2-3 पब्लीक मिटींगय ऑर्गनायज केल्ली. आनी आमी आतां सगळे सुशेगाद आसले. IT पार्क कॅन्सल जालो, आतां आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. पूण ह्याच सरकारान आतां कितें केलें, 5 वर्सां उगी रावलो, सायलंट रावलो आनी त्याच जाग्यार आतां तेणी युनिटी मॉल आनी प्रशासन हाडपाचें चलयलें. पूण आमचे कडेन पयलीं एक चूक जाली. जेन्ना हेल्थ सिटी येयलो, IT पार्क येयलो, आमी फुडें सरले आनी ते प्रोजेक्टाक रिवोल्ट करून भायर मारलो. पूण तेन्ना आमचे कडेन एक चूक जाली आमच्या लक्षांत येयले नंतर. म्हणून आमी कितें केलें, आतां एकाय आमी असोच एकजुटान जर भायर सरत, कांयच दुबाव ना, ह्यो युनिटी मॉल कॅन्सल जातलोच. कित्याक हो शेवटी लोकांचो इशू. आमकां युनिटी मॉल जाय की ना, सरकार आपल्या ऑफिसान बसून चिमोलकारांक जावं म्हणून ते तशें सांगूंक शकना तो. सो तेन्ना आमी आमच्या एडवोकेट एक्सपर्टांक विचारले, बाबा हो युनिटी मॉल आनी हे प्रशासन तर कॅन्सल जाल्यार आमी करपाचें कितें. मागीर तेन्ना आमकां तिणी एडवायस केलो, तुमी थंय तुमचे कितें डिमांड आसा, प्रपोजल आहात ते तुमी सरकाराच्या मुखार मांडा, ताकी हे प्रोजेक्ट जर आतां कॅन्सल जाले फुड्यान आनी तेज्या नंतर हे सरकार 2-3 वर्सां रावन परत आनी कसलो फिल्म सिटी नाल्यार आनी कसलो कॅसिनो थंय हाडूंक जायना. म्हणून आमी सरकाराक म्हणजे पयर सीएमाक मेवले तेन्ना आमचो एक प्रपोजल दिलो, CM सर हे आमचे प्रपोजल, तूं हेजेर स्टडी कर, तुज्या एक्सपर्टांक डिपार्टमेंटांक सांग आनी ही जागा सगळी तोयाची भोंवतणी कितले 4,80,000 स्क्वेअर मिटर आहा, जवळ जवळ 5 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणून येता. ही कशी सगळी वाचोवन दवरपाची, प्रोटेक्ट करपाची, ताका फुडें अशे प्रोजेक्ट येवन परत तोयाची त्या जाग्याची अशी वाट लागपाक जायना म्हणून CMन म्हणलें बरें आमी करता, तुमकां जर लोकांक अशें जाय तशें करता. आनी तेका लागून हें इन्स्पेक्शन चालू आसा. सो तुमी अशें कन्फ्यूज जावं नाका. आमचो प्रोटेस्ट चालूच उरतलो जो मेरेन युनिटी मॉल थंय सरकार काडिना. आनी तुमकां एक दुसरी गजाल सांगूंक सोदता, आतां तुमी पळयला सरकार कितलो डिफेन्सीव मुडान वयता तो.
पयलींच कितें म्हणूंक लागलो हो जागा गव्हर्मेंटाचो म्हणून लोकांनी ओपोज करचो न्हू. तेन्ना आमी ताका सांगलें तूं जर जागो म्हणटा गव्हर्मेंटाचे आनी लोक हे कोणाचे, लोक हे भायले, लोकूय हे सरकारूच न्हू. लोकांनी त्या सरकाराक घडयला तुमचें सरकार येतलें वयतलें, फाल्यां आनी कोण येतले, आमी लोक हांगाच आसतले. मागीर तेणी कितें ना तुमकां म्हणटा जॉब मेळटले, तेन्ना हो कोण रडून खावटो तुमकां आमी 200-250 जॉब मेळटले. आतां हे जॉब आमकां मेळटा म्हणून प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करपाचो आमी मानपाचो. मागीर थोड्या दिसांनी म्हणल्यार 250 न्हू 1000 नोकरी मेळटली म्हणून आमी म्हणून आमकां प्रोजेक्ट हेका आमी सपोर्ट करता अशें तिणें स्टेटमेंट दिवंक लागले. मागीर थोड्या दिसांनी कितें म्हणूंक लागलो अरे थंय ऑलरेडी बाकीच्या सायडीनी म्हणटा कन्स्ट्रक्शन येयल्लें आसा तोयाच्या आजूबाजू. आतां बाकीचें कन्स्ट्रक्शन म्हणल्यार तुमी आयकलां बीजेपी भवन, बीजेपीचो एक व्हडलो भवन येता तेजें आतां काम चालू आसा. तेका म्हणटा कोणें ओपोज करूंक ना आनी तुमी ह्याच प्रोजेक्टाक कित्याक ओपोज करता म्हणलें. हय म्हणलें आमचें चुकलें घडी आमकां तेन्ना आमी मातशे फाटीं उरले. पूण हेजो अर्थ न्हू की थंय ओपोज करूं ना म्हणून ह्याय प्रोजेक्टाक आमी ओपोज करप ना हें तुमकां बरें दिसता. आमकां म्हणलें आतां आमकां कळ्ळें बाबा ती चूक जाली, ती चूक आमी परत हिंगा करची ना. आनी हे सरकाराक आमी वेळोवेळ्यान परत सांगूंक आमी सीएमाकूय सांगलां पयर मिटिंगेक, ज्या लोकांनी चिंबोलकारांनी हेल्थ सिटी प्रोजेक्ट तेन्ना भायर मारलो फुडें सरोन, त्याच लोकांनी IT प्रोजेक्ट फुडें सरोन भायर मारलो. आनी तुका कशें दिसलें आमी युनिटी मॉल ह्या जाग्यार कशें एक्सेप्ट करतले म्हणून. सीएमा कडेन कांयच आन्सर नासलें. हांव तुमकां सांगता कित्याक सीएमाक मेळूंक गेला तेन्ना हांवूय आसलो आनी हांवें स्वता प्रश्न सीएमाक केल्लो पूण सीएमान तें आन्सर दिवंक ना. आतां पयरचे मिटिंगेक ते आनीक कितें डिफेन्सीव मोडान येयले. कितें सांगूंक लागले ना तुमी एका ओपोज करूंक शकना. कित्याक करूंक शकना काय म्हणलें ना हो प्रोजेक्ट म्हणटा खूब फुडें गेल्लो आसा. फुडें गेल्लो म्हणल्यार कितें जालें आमी हूंय ताका 25 कोटी मोडले. अजयान बाबान सांगलां तशें ऑलरेडी 25 कोटी. आमी शॉक आयकोन अरे बाबा थंय फक्त पत्रे लायला आनी तुमी कितें थंय मशिनरी हाडून दवरला आनी एका 25 कोटी खर्च जाला म्हणून तूं आमकां सांगता. आनी एका जबाबदार कोण आमी काय केन्नाच म्हणूंक नासले नाल्यार तुवें केन्नाच आमकां विचारूंक नासलें. आमी जवळ जवळ 3 काय 4 आमचे ग्रामसभेन हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून ट्राय घेतलो. जवळ 1 वर्स आमी प्रोजेक्टाक ओपोज करता पूण सीएमा कडेन तेवूय आन्सर ना. मागीर म्हणूंक लागलो तो आमी इको टुरिजम करतलो. जशी बिल्डिंगां बांदून फोंडटा तोपां फोंडटा हें करता कॉन्क्रीट घालता तशी म्हणटा आमी करची ना. आमी म्हणटा इको टुरिजम जंय जाय थंयच म्हणटा पोल घालतले आनी वयर फिटींग करतले म्हणटा. हे आतां तेणी पयर मेवला तेन्ना दिला. सो सरकार आतां कितें सामको डिफेन्सीव म्हणून आसा. हो लोकांक आमी कशें कन्विन्स आमकां सीएम सांगता तुमी म्हणटा मातशें फुडाकार घ्या लोकांक समजोया म्हणटा हो प्रोजेक्ट कसो बरो तो. हांवें म्हणलें तूं जर आमकां समजोवंक शकना आमकां कन्विन्स कर आमी लोकांक कितें समजतले. तुका जर हिम्मत आसा जाल्यार तूं यो आनी सांग. आमी ताका तें सांगलें तूं म्हणलें तसोच येता वयता ओल्ड गोवान लोक आमी थंयच म्हणलें आसता डेली तूं यो आनी लोकांक समजय म्हटलें ना. सीएमान तेजें कांय उत्तर दिवं ना. पूण तुमकां एक सांगूंक सोदता आमी आतां कितें सरकाराकूय खबर आसा आमी ओगी बसचे ना म्हणून आनी सीएमाकूय दिवसा सांगलें आसा आमी ओगी रावची ना म्हणून. पूण तो म्हणटा तरी म्हणटा यो उलोवया बरे भाशेन मदलो रस्तो काडी. हांवें म्हणलें मदलो रस्तो ना. एक तर तूं युनिटी मॉल स्क्रॅप कर नाजाल्यार तूं लोकांक फेस करूंक तयार राव. हें आमी स्पश्टपणान सीएमान सांगलेलें आसा. आनी तितून बाकीचे आमचे आतां गोविंद तुमकां बाकीचे उरलेले गजाली सांगतलो. आतां हांव मागता आमचोच गांव बाब जो आमच्या साठी खूब वावरता झडटा आनी थंय आंदोलनाकूय आसता बाब महेश प्लीज कम. नारी शक्ती सप्पे बारी. आयज सरकार वांकला फक्त तुमचो जी ताकद आहा नारी शक्तीची पळय. आमची भगवती चिंबलकयन हांगासरले दैवता हे आयज तुमच्या सगळ्यांच्या मदीं दिसून येता. तुमकां खबर आसा आतां युनिटी मॉलाक आमी ओपोज करतात पूण हें सोडून बाकीचे पळय तुमी बाकीचे हांगा मेगा प्रोजेक्ट येता आनी जे पंचायत आमकां कन्सल्टेशन न करता ते हाडटा आनी त्याच्या कारणान जे हांगासरली जमनी आसा पळय ते खूब वाडलेले आहा. जे 18,000 या समथींग 20,000 पर स्क्वेअर मिटर जाला. इतले 50 लाख आनी हे 80 लाख आमकां एक घेवंक जायना जमनी. हेज्या खातीर आमी फुडें आवाज उठोवया युनिटी दाखोवया. आतां अजयान सांगला न्हू 30 तारीख आमचो तो मेगा प्रोटेस्ट आहा तो तोयाक लागून आसात. पूण साबार गोंयांत जे बहुजन समाज आनी ट्रायबल लोकांक जो त्रास जाता तेंचे जमनीचेर कन्वर्जन करून गव्हर्मेंट पळय डिस्ट्रक्शन चल्ला आनी तेंचे जमनी ते काडून घेवन तेंच्या हातीन कांय उरूंक ना तेकाय लागून आसा. तर हांव मागता तुमच्या लागीं की तुमीच न्हू साबार गोंयचे लोक येवन ह्या मेगा प्रोटेस्टाक
साथ दिवचो आनी सरकाराक एक प्रेशर घालचो की जे दोन्ही आसा आतां उरला ते गोंयकारां खातीर राखून दवरचे म्हणून. थँक्यू. ह्या प्रोजेक्टार सरकार असो फुडें गेल्लो आसा, ना फुडलो ना फाटलो विचार करूंक ना तेणी. आनी जेन्ना आमी सीएमाक मेळ्ळे तेन्ना ताका होय प्रश्न केला की तुवें एक म्हण आसा ती आदी कळस मग पायार रे, म्हणल्यार तुवें आतां देवूळ बांदपाचें तेजेर वयर कळस चलयलो आनी आतां तो फावंडेशन घालपाचें चिंतता. सो सीएमूय मातसो कितें हांसूंक लागलो, कांय उत्तर दिवंक ना. आनी आमकां सांगता तुमी म्हणटा लोकांनी हेजेर कितें बरे खातीर गोश्टी तुमी सगळी समजून घेवंक जाय म्हणटा. घडये कितें जर चुकलां आनी कितें जर करेक्शन करूंक जाय जाल्यार तुमी आमचे नजरेक हाडा, आपूण करतलो म्हणटा. आनी कितलो तरी बरो प्रोजेक्ट आनी कसो आमचो गांव सुदारतलो आनी कसो आमच्या गांवाक फायदो जातलो हें जायतें सांगपाक लागलो. तेन्ना आमी ताका एकूच विचारलें, जर हो प्रोजेक्ट इतलो बरो आनी इतलो आमचो गांवचो फायदो आनी इतलो गांवची सुदारणा जातली जाल्यार तुवें आमच्या लोकांक, आमच्या गांवच्या लोकांक तितून सहभाग कित्याक करूंक ना. जेन्ना तूं पास करपाक तुवें डॉक्युमेंटेशन तयार करता तेन्ना तुवें आमचे ग्रामसभेक या पंचायतीक कोणाकूच तुवें विश्वासात घेतले ना. हेजें आन्सर सीएमान आमकां अजून दिवंक ना. कित्याक तेणी ते हुकुमशाही म्हणटा पळय, हिटलर कसो पयलीं आसलो आमी इतिहासान आयकला म्हणटाले, तो उठ्ठा ताका दिसता म्हणून आपूण आमकां कितें करतलो, चल धाडटालो आर्मी आपल्या पुलिसांक, करा थंय. आनी मागीर कितें आहा तें मागीर फुडें पळयलां. तशी आतां ही सरकाराची गत जाल्ली आहा. प्रोजेक्ट घेतलो, फुडें गेलो, काम बी चालू केलें, पूण कोणाकच विश्वासान घेतलेलें ना. आनी त्या खातीर हे लोक सगळे आमी आज रस्त्यार येयल्ले आसा. आनी हीच आमची ताकद. आनी आमच्या वांगडा हे आतां सगळे लढत चालू जाल्ल्याक आतां तर आसात. आनी पयलीं सुद्दां जेन्ना आयटी पार्काच्या टायमार आमच्या वांगडा सदांच आसताली एक वडील मनीस, आमची माय, आमची जसिंताची माय, तिका मागता तिणें मातशें माचयेर येवन 2 उतरां सांगची. देव बरें करूं म्हणटा. म्हाज्या भाव भयणांक सगळीं एकठांय जालें. म्हाजे खुशालकायेन आनी सगळे उर्बेनी म्हाजे काळीज दुखता. कित्याक हांव पासून त्या भुरग्यांच्या बरोबर लडटालें, कित्याक हें आमकां नाका म्हणून. आनी हांवें पयले पासून सांगलें त्या उदकाच्या तळ्याची सगळी हिस्टोरी ह्या भुरग्यांक सांगली हांवें, हे भाशेन आहा म्हणून. आनी म्हाजें काळीज सामकें दुखतालें, कित्याक तें तळें आमचें पिड्यार जाल्या. आमचे गोंयचे भाव भयणांचें, आमचे गोंयचें कितें जातालें, आमच्या चिंबोळकारांचें कितें जातालें. नळ आसतना पासून आमकां उदक मेळून आसलें. आमी खूंय खूंय भोंवतालीं उदकाक. आनी तें पिड्यार जाल्यार आमी कितें खातलीं, आमची भुरगीं बाळ कितें खातलीं. तांकां कितें खबर आहा त्या तळ्याच्या उदकाचें आनी कांय खबर नासली. पूण हो सरकार हें सगळें पाड घालूंक सोदता. आनी ह्या भुरग्यांचें मत हांव सदांच आसतलें. तुमी सजमू नाका, नज जाल्यार पासून हांव आसतलें ह्या भुरग्यांच्या मदीं. आनी माय म्हणून ती म्हाका मानता. आनी ह्या कोटी दिल्या म्हणटा त्यो कोटी आमी कोणेंच सांगूंक ना. आमी पळोवंक ना त्यो कोट्यो तेणेंच हायल्या आनी तेच त्या जाणटाय आतां कोटी हायल्या म्हणून. ताका जिरवण जायना त्या कोटींची म्हणून त्या कोटी म्हणटा. म्हणून तांकां त्यो कोट्यो दाखयल्या आनी त्यो कोट्यो वाचून तांकां भुरग्यांनी सगळ्यांक दाखयले. देव बरें करूं मागीर तुका. सदांच आमच्या वांगडा आसता आनी तुमकां पळोवन आमकांय बी बरें दिसता आनी आमकांय बी 2 पावलां फुडें मारूंक मातशी धीर येता. परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमचो दुसरो एक धडाडीचो युवात आमचो भुरगो तुषार, ताका मागता मातशें येवन 2 आपली उतरां उलोवची. तुषार पिरवडकर. तुषार. आनी तुमकांय सगळ्यांक परत एक विनंती करता, आमच्या मदीं तुमी आतां सगळे बसलेले आहात, तुमकां जर दिसता कितें तुमचे विचार बरे मांडचे आनी आमकां आनीक बरें कितें तरी सांगचें, मातशें फुडें येवन सांगा. अशें नाका आमीच आमचे विचार मांडटा आनी तुमचे विचार आमकां कळना. कित्याक शेवटी सगळ्यांचे एकवटाचें झूज जाल्लें आसा. सो तुमचे कितें इश्यू आयले सांगा आमकां, आमी डिस्कस करता. आनी तुमी सरळ येवन ह्या माचयेर मांडूंक शकता. तुषार ना, तुषार म्हाका दिसता तुषार आसलो खंय भायर तरी सांग. आतां हांव मागता आमचो जो लोकल BMC आहा ताका बायोडायवर्सिटी म्हणटा, तसोच तो गांवकुदेचो अध्यक्ष आहा, ताका मागता माचयेर येवन मातशे आपले विचार मांडचे. आनी तो सविस्तर विचार मांडटलो
आनी कितले आतां हें करपाक कितले त्रास सोंसला तेणी कोर्टाचे नाजाल्यार आनीक बाकीचे आमचे लढ्यान हें करपाक खूब त्रास सोंसता तो. मागता बाब गोविंद शिरोडकरा कडेन येवन 2 उतरां आमकां सांगची. आयज माझे काळीज भरून येता वो आमच्या गांवचो आमचे आवयो आमच्यो भयणी भाव आणि आमची नातरां जी आसा ती आजही आमच्या भगवती चिम्मलकर्णीच्या पवित्र जाग्याचेर हांगा उपस्थित आसा. म्हाका दिसता आयज पर्यंत आमच्या गांवांत अशी सभा आमच्या गांवच्या एकवटाची केन्ना जावंक ना. राजकीय बैठकी खूप जाला परंतु आयज माझी छाती जी आसा अभिमानान भरून येता ती इतक्याच खातीर की गेले 28 दीस जाले आमचे सगळी आवयो बहिणी आमचे भाव जे आसा एकाच कारणां खातीर जे आमचे चिमलचे तळें जे आसा जी आमची जीवनदायिनी आसा जे आमच्या प्रत्येकाच्या शरीरान जे रगत व्हांवता तेतून या आमच्या चिमलच्या तळ्याचो अंश आसा. तुमकां कोण खबर आसा चिम्मल म्हटल्यार कितें तें? चिंब, ओला चिंब म्हणटा आमी. कितें जालें? आमी ओले चिंब भिजले. हो आमचो गांव जो आसा वो ओलो चिंब सामको. असो गांव गोंयांत खंयच ना. तुमकां खबर आसा आमच्या गांवांत बांयो कितक्यो आसा त्यो? 60 बांयो आसा. खंयच्याच गांवांत इतक्यो बांयो ना. हांव मातशें आयज मातसो चडूच उलयतलो, मातसो टायम मातसो जास्त घेतलो कित्याक तुमी म्हाका परती मेळचे ना. बरोबर? म्हणजे बाई कितें आसा जाणा आमच्या हितून गांवांत तरेतरेचे लोक आसा. ते सोड, इंदिरानगराचे सोडून जे हांगासर घेवन वसले. कित्या खातीर वसले? आमचे पुर्वज वो गांव जो वसयलो चिंबला आमच्या पुर्वजांनी तो कित्या खातीर खबर आसा? या तळ्या खातीर. या आमच्या तळ्या खातीर जी आमची शेतां पळयता आमी सकयल धाकटे तळे, व्हडले तळे, मागीर कुणगाचे हे कोणा पासून कोणाची उत्पत्ती ही वयल्या. आमचो भाईगेणकार आसा, आमची भगवती चिंबलकर्णी आसा, तिची तरी हांगासर स्नान करपाची तळी. अशें म्हणटा की हांगासर भांगराचें हें आसा न्ही, पोवना वयर सरतालें म्हणून इतिहासान बरयल्लें आसा. सो सांगपाचें अशें
हांवें म्हटलं त्या प्रमाणे संबंद वर्सभर आता म्हणून ते पाड पडले सगळे वाळ कितें कितें कोण कोण कितें करता ते सोडून दी पण कितें वर्सभर सगळें चालूच आसतालें सांगून आणि आयज परिस्थिती कशी आसा आमची या सरकारान आमची परिस्थिती अशी हाडला की आमकां हांगासर तुम्ही या चिमलान रावपाच्या लायकीचे ना अशे तरेची भूमिका हो सरकार घेता कसो या मुख्यमंत्र्याक डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांवें त्या दिसा विचारलें की ज्या वेळार कॅबिनेटान डिसिजन घेतलें की चिमलान युनिटी मॉल हाडटा म्हणून रोखडे आमची हांगासर ग्रामसभा जाल्ली त्या ग्रामसभेत आम्ही सगळ्या लोकांनी एक निर्णय घेतलो की ना जसो आम्ही आयटी पार्काक विरोध केल्लो तसो या युनिटी मॉलाकूय आम्ही विरोध करताले कारण हो युनिटी मॉल आमच्या सगळ्या आदिवासी म्हण हांगासरले आमचे बहुजन समाज जो आसा आमचो तेचो विध्वंस करपाक गेल्लो आसा आणि हो विध्वंस करपाचे दायित्व जे आसा या सरकारान कोणे कडेन दिला तर रोहन खंवट्या कडेन दिल्ले आसा रोहन खंवटो आयटी पार्कापासून हो मनीस आमचो हक्कर्दन काळ जावन आमच्या फाटल्यान लागला त्या वेळार चवथीच्या दिसांनी आम्ही आमच्या सोम्यान हे आसतना बिझी आसतना थंय वयर तळ्याचेर उदक लावपाक लागलो शोळे काडून कितें वखदी झाडां आसा आनी कितें आसा ती सगळी नश्ट करून उडयली आणि हे करताना तळ्याचेर जसो ते कर्म करतालो तसोच रानान म्हाका खबर आसा आवय आसा ते ती येताली बावडी म्हाका सांगपाक ते उजो लायला ते झाडां कापता दोनूय एक्टिविटी दोनूय कडेन हो चोर जो आसा रोहन खंवटो याच्या आशीर्वादान सगळे हांगासर जाताले पूण त्या वेळार आयटी पार्काच्या वेळार अशेंच आम्ही सगळे एकठांय रावले आणि ती लढाई आम्ही जिंकली आयटी पार्क आम्ही भायर मारलो आणि आता जेन्ना युनिटी मॉल येता तेन्ना आमचो एमएलए बाबरूलाल फर्नांडीस हेका सांगले हांवें की आम्ही आमच्या गांवचे लोक सेवांक मेळपाक सोदता त्यांनी अपॉइंटमेंट घेतलो मेळवतो मी सेवांक त्याच्या चंबरान आणि ताका सांगले दोतोर हो जो युनिटी मॉल जो येता तो आमकां थंय नाका कित्याक ह्या युनिटी मॉलाक लागून जे तूं ते बिल्डिंगे काडटलो तेजे सगळे जे उदक जे घाण हे कचरो सिवेज गुमूत तशें आयज इंदिरानगरचे हे सगळे वचून आमची सगळी शेतां गेली 45 वर्सां जाली काबार जाला तशें तुमी हांगासर विनश्ट करतले हे हांवें दोतोराक सांगलें त्या वेळार म्हाका दिसा म्हटलें हो रुडॉल्फ हांगासर हो म्हाज्या सायडीक बसलेलो आसा हेणी केन्ना म्हटलें आमचे मूळ चिमलकार आसा ह्या स्पॉटार हात धरून निघता ह्या इंदिरानगराक लागून आमचो केन्ना हेणी विधानसभेत म्हणले प्रश्न काढला ना काढूंक ना मामीन काढला ना काढूंक ना आणि कोणी काढला जे कोण आमदार येयले तेंच्यांनी ना काढूंक ना म्हणजे तुम्ही जे कितें चित्ता बरें चित्ता तितके सगळे इंदिरानगरचे चित्ता आमचे तुमकां कांय पडलेले ना म्हटले अशा वेळेस स्पष्ट शब्दान त्यांना डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगलेले आणि ताका सांगलें म्हणपाक लागलो तुमकां आमी 300 सुमार नोकऱ्यो दितले नाका तुम्ही कसल्यो नोकऱ्यो दितल्यो ते आमकां सगळें खबर आसा आतां मोपा एअरपोर्ट येयलो तांकां तशें सांगलेलें तुमकां नोकऱ्यो दिता म्हणून
दिले हो आणि आमकां रे बाबा कितें कसल्यो नोकरेंतले कितें संडास धुवपाचे तेंचे थंय हय त्या तोरांनी आमकां इतके फटयला सुरवातीक सांगले 4 मजली बिल्डींग म्हणून आणि आता कळटा थंय 9 मजली बिल्डींग येता म्हणून आता मग सांगा तुम्ही ती जाली 9 मजली बिल्डींग या दोतोरान प्रमोद सावंतान परतून केली घोषणा केली की पणजेची सगळी जी ऑफिसां जी आसा पळय काय न्हू ती थंय चिमला तळ्याचेर हाडटा म्हणून आणि त्याच्या खातीर कितकी मजली बिल्डींग खबर आसा 17 मजली बिल्डींग गोंयांत खंय आसा आयकला तुम्ही गोंयांत खंय 17 मजली बिल्डींग आसा म्हणून म्हणजे ही 17 मजली जर बिल्डींग जर येयली जर जायत जवळ 3 मजले ते 4 मजले तेजे फाउंडेशन आसा न्हू ते भितर वयतले म्हणजेच कितें आसा आमची तळ्याचो पळय तो तळ जो आसा काय न्हू त्याच्यापेक्षा भितर वयतले तळ्यान उदक उरतले सांगपाचें कशें आसा अशे तरेन आमचे जे ह्या आसा एके वटेच्यान इंदिरानगर दुसरे वटेच्यान हांगासर हो युनिटी मॉल आनी प्रशासन तुम्ही म्हटले आमकां कितें चापणांक घालपाचें चिंतला हे मुख्यमंत्र्याक विचारलें आयज म्हाका सांगपाचें इतकेच आसा की म्हज्या संपूर्ण म्हज्या गांवच्या भावा भयणांक सगळ्यांक तुमकां एक विनंती करूशी दिसता हे पळया हांव सदांच म्हज्या हेतून जेन्ना जेन्ना व्यासपीठार उलोवपाक वयता हांव सदांच सांगता गांवां एसटी गावडा कुणबी वेळीप देवाच्या हितून हांव हेजो अध्यक्ष आसा गोंयचो सगळ्यांचो तुमचो लिडर आसा हांव सदांच सांगता अन्याय करणाऱ्यापेक्षा मराठीन म्हणटा अन्याय करणाऱ्यापेक्षा अन्याय सहन करणारा जास्त गुन्हेगार असतो याचा अर्थ कळलो तुमका जो कोण अन्याय सोसता पण आयज म्हाका माझ्या चिमलकाराचो अभिमान दिसता कित्या खातीर की आम्ही पण गेल्लो आसा ना हो सरकार जो आमचेर अन्याय करता त्याचो अन्याय आम्ही सहन करतले म्हणून कितें आसा या लोकशाहीन लोकांचो आवाज जो आसा लोकांचे जे मत जे आसा ते श्रेष्ठ आसता तांकां आमी निवडून दिता आमचें मत दिता वायट करपाक ना आमचें बरें करपाक करता बरें सरपंच आम्ही निवडून दिलो मेलन फोटिंग म्हणा केली आमचे कडेन हांव जाहीर सांगता हेणी ठरयल्लें आमच्या सरपंचान जेन्ना ग्रामसभा जातल्यो तेन्ना आपूण सांगतलो आपूण तुमच्या बरोबर आसा सगळे आसा पण जेन्ना कोर्टाची पाळी येयल्ली अपिलान गेले आमी ताचें लायसन हे कॅन्सल केल्या बरोबर हेणी कितें करचें अपील करूंक ना हे ठरलेलें ताका सांगलेलें की तूं अपिलान वचना नाका म्हणून चॅलेंज करूं नाका म्हणून ती आणि फटिंगांनी जेन्ना आमकां न्याय मेळ्ळो स्टे मेळ्ळी की ताका लायसन दिवपाचें ना म्हणून कोणाक GTDCक हेणी म्हाजो फोन न घेता सेक्रेटरीन आणि ह्या सरपंचान फोन न घेता 12:15 ऑर्डर जाता आणि हो पावणे एकाक आसा तो ताका लायसन दिता 1 कोटी आणि 68 लाख रुपया घेऊन याच्या लायसनाची फी घेऊन ते पैसे तेणी घेतला म्हणून हल्ला म्हणून हांव म्हणिना पूण सगळे कितके मिनटांनी अर्ध्या वरान सगळे व्यवहार करता तो आणि आता सांगता कितें ना आमकां अशी ऑर्डर आसली तशी ऑर्डर आसली नाची करून दाखयता ते दिसता अरे बाबा ऐक हांव कितें सांगता तें ना आमकां हें आसली हेच्या कोणाच्या तरी ताका ऑर्डर येयल्ली काय कर मिटिंगे घेवप ना हें घेवप ना म्हणून कोर्टाची ऑर्डर कोण नाही करूंक शकता बेडयो पडटा रोकड्यो आणि कसली कारणां सांगता हो आयज ना सरपंच आमच्या बरोबर आसा ना आमचो कोण ती झेडपी आसा ना
आमचो MLA आसा, आमचे गावड्याचे 4 आमदार आसा, मंत्री आसा, आमच्या बरोबर आसा, आयले ते आमकां मेळपाक येवंक ना. म्हणजे कितें, हेंच्यांनी फक्त आमकां हेज्या खातीर वापर करपाचो आमचो. आणि आता सांगला त्या प्रमाणे तुम्ही भाऊ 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 म्हणून 5 वर्सांनी एकदा येता तो कोण, श्रीपाद नायक, मारता मार तुमकां मतां येयलो, आमकां जाप दिवपाक येयलो काय, येवंक ना. आता येतलो तो फुडले गेपो. हांव कित्याक उलयता, हांव इतक्याकूच लागून उलयता, हो जो कितें प्रोजेक्ट येता थंय युनिटी मॉल, हो दिल्लीच्यान आमचे आदरणीय जेका आमी कितें म्हणटा विश्वगुरू नरेंद्र मोदीचो खंय देव, तो देव तेणी धाडला तो आमकां प्रोजेक्ट, कळ्ळें न्ही. म्हणजे तेणी धाडला म्हणटा तो करपाकूच जाय न्हू. आतां काल प्रमोद सावंत कितें म्हणटा, आमकां सांगलें तेणी 15 तारखेर की आसा ते हांगासर वाटाघाटी करच्यो पडटल्यो खंय दिल्लीक वचून. आनी कितें कितें घेवन येयलो मेसेज तो, हे रे म्हाज्या मागल्या. कितें म्हटलें ताणी, ना कशाच परिस्थितीन हो जो हे आसा प्रोजेक्ट आसा तो कितें जावंक शकना, आमी स्क्रॅप जावपाक शकना. हे तांकां हे आशिर्वाद दिल्लीच्या आशिर्वाद. आता म्हाका एक सांगा, तुमकां खबर आसा वचत ते अन्याय कोणाचेर जाता ते खबर आसा तुमकां, आमगेर एसटी लोकांचेर सागर वता, केप्यां वता, एवढे हांगासर वच, नावशे वच, मरिना प्रोजेक्ट, पाळ्यान, शिरदो, करमळे, बोमा, तेवढे कोडार म्हणटा ते खांडेपारा आणि आमच्या चिमला, सगळे जागा कोणाच्यो. अरे वयलो कदंबा पठार जैसर आता सगळे इतके दोंगर आसले आमचे, कोण रे आमी. ओके टॅनंट म्हणून असले, कितके जाणांक कितके पयशे मेळ्ळे, इतकी वर्सां राबोवन कितें मेळ, सांगपाचें अशें आसा, जो कितें अन्याय जाता हो सगळो आमचेच आसा. पूण एकूच ह्या आंदोलनाक तुम्ही सगळ्यांनी म्हज्या सबंद गांवांत, म्हज्या प्रिय गांवांत एक जगाचेर नांव जोडलें. ते कितें ते खबर आसा तुमकां, की ना आंदोलन कशें करचें ही देख कोणी घालून दिली, चिंबलकारांनी घालून दिली म्हणटा. सगळे शांतपणे. आणि हे कोण कोण उलयता, आमचे व्हडले व्हडले विद्वान दोतोर क्लाउद आल्वारीस, मागीर आमचो जस्टीस जुईज फेर्दिन रिबेलो सारखे मनीस जे आमकां सदांच मदत करता. सगळे व्हडले व्हडले लोक सगळे जाण तुमची सगळ्यांची स्तुती करता, आमच्या सगळ्याची स्तुती करता की आई संयम पाळून कितें मोड तोड न करता. कितें ते आदिवासी लोक पळयता तुमी, दर दिसा आमकां मेळपाक कितके लोक येता, ते येता काय येना पळय, तुम्ही सगळी साक्षी आसा. कशे तरेकडे आमचे कडेन उलयता ते आपुलकेन उलयता. म्हणजे आयज तुमकां सांगता, तुम्ही जी देख घालून दिली आमी चिमलकारांनी, ती देख फुडें आमच्या गोंयांत चालू उरतली. तुम्ही आज अशें हे धडो घालून दिल्लो आसा, हे आमच्या आंदोलनान साबार गोंयचे जे सगळे जे अशे रंगले गांगलेले जे लोक जे आसा ते आमकां कितें करताले, सपोर्ट करता. ते आमचे बरोबर आसा अशें तेंच्यांनी सांगलेले आसा. म्हणून ओदोळ आमचे बायक ते उलोवन गेले, कितें म्हणून, अरे तुमी तळें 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 कितें करता, कितें म्हणून हें तळें, कित्या खातीर तुमी इतको हें करता, कित्या खातीर म्हणून. हे आमच्या माणकुल्यांक जी कॉलेजीक वयता शिकता तेंकां भयानो आनी बाबा न्हू तुमकां इतकें सांगूचें दिसता, तुमचो आजो जो आसा न्हू अथवा तुमचो बापूय जो आसा न्हू, एक माळ लावन गेलो, एक निरपणस लावन गेलो, तो आयज आसा ना, ते खावपाक तो आसा ना, गेले ते भोवडे. पूण ते पणस, ते माळाचे नाल्ल,
लायल्ले आंब्याचे कलम तेजी फळां कोण खाता पळय आमी खाता न्ही आमी खाता त्याच प्रमाणे फुडलें जें आतां युद्ध जें आसा तुम्ही बरी बरी शिकता कॉलेज करता थोडी पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता तुमकां खबर आसा फुडलें जें युद्ध आसा तें उदका खातीर जातलें पळय हें हांव कित्या खातीर म्हणटा पळय 1909 पुर्तुगेज आसतना पणजे रायबंदर हांगा सगळ्याक दुश्काळ पडलो तेन्ना कितें केलें पुर्तुगेजांनी हे आमचें जें तळें जें आसा तळ्याक स्पेशल पायपलायन घालून कितें केलो पणजेकारांची सगळ्यांची रायबंदकारांची सगळ्यांची हेवटेनची हांगासरली तान भागयली केलें काम न्ही शेवटी उदक जल ही जीवन है म्हणटा जल ही जीवन है तू जेवना जाल्यार चलता शीत गोटे खायना जाल्यार उपकारता पूण उदक उदका शिवाय आमी जगूंक शकता ना आयज आमची जी सगळी लढाई जी आसा जल जंगल आणि जमीन ह्याच्या खातीर आमची लढाई आसा आमचो छत्तीसगड म्हणटा थंयसर आमचो व्हडलो लिडर जावन गेलो भगवान बिरसा मुंडा म्हणून तेणी जेन्ना इंग्रज आमचेर अन्याय करताले त्या वेळार इंग्रजाच्या विरोधात त्यांनी बंड पुकारले आणि अवघ्या 25 वर्षाच्या वयाचेर या इंग्रजांनी त्याका कैदेन मारलो म्हणून म्हणटा हांव स्वताक सांगता तुम्ही कितकी वर्सां तुमचे आयुष्य जगता तेका कांय वालोर ना पण आयुष्य कमीच जगचें पण तें कशें जगचें आपल्या रनल्या गांदल्या गरिबां खातीर जर तेजें आयुष्य तुजें करचें जर जालें जर जाय तुका वयलें स्वर्गाची दारां जीं आसा न्ही सदांच उगडी आसतलीं अशें जिवन जगचें खूब लोक आसतात रनले गांदलेले तेंचे कडेन कोण पळयना म्हणून हे जे आमचे भुरगे जे कोण काम करता हांगासर तुमच्या खातीर प्लीज तेंच्या खातीर 1-2 ताळयो मारा त्या पोरां खातीर जीव तोडून काम करता बाबडे जीव तोडून काम करता म्हणजे सदांच काळीच बरोवन येता अरे बाबा आमचे कडेन कितें आसा कोण आमकां पुंजी दिता हे सगळे पयशे दिता ना जशें तेंचे कडेन कोणा कडेन कितें आसा तें हाडटा आनी हें करून हें घेता आमी आमकां कोण विकत घेवपाक शकना तर उलोवपाचें खूब आसा पूण एक कळकळीची विनंती हे पळय आमी परतून या इंदिरा नगरवाल्या लोकांक अथवा हांगासर जे कोण मायग्रेटर रावता लोक तांकां आमी सांगून थकले आणि आयज हांव हांगा या आमच्या पवित्र अशा भगवती चिंबलकर्णीच्या हेचेर स्थानाचेर दिव रावून या लोकांक सांगता जर तर तुमकां या गांवान चिमलकार म्हणून रावपाचें जर आसा जगपाचें जर आसा जाल्यार आमच्या खानाक खान घालून जो कितें सरकारान हांगासर आमचेर अन्याय जाल्लो आसा तुम्ही आमच्या बरोबर रावपाक जाय नाजाल्यार अशें आसा तुम्ही जे गेले 45 वर्सां आमकां गरिबीचे खाईन लोटला आणि तुम्ही हांगासर लंडनान सारखे पयशे कमायता तुमकां बुश शिकोवपाक आमकां वेळ लागचे ना हांव परतून तांकां सांगता मेलो तरी 72 हांवें सीएमाकूय सांगला म्हाका ना आयज पर्यंत हांव कोणाक विकलो गेलो ना आनी हेज्यान फुडें विकलो वयचे ना पण ह्या इंदिरा नगरवाल्यांक सांगता हांव
फाल्यां जर आमी येदो असो गुण हाडून ती जी ते हांगासर दूधसागर तो देंवता पळय त्यांचो सगळो गुमोत ते जर आमी धांव जर बंद जर केलें हे इंदिरा नगरान रावपाक शकतले रावपाक? हे मुख्यमंत्र्याक पयलीं सांगला तूं म्हटलें म्हाजी धमकी समाज. मुख्यमंत्र्याक विचार त्यांच्या समोर सांगला आम्ही कोण गेल्ले त्यांच्या समोर. तुका दिसता आसतलें म्हणून की गोविंद शिरोडकार तुका धमकी दिता म्हणून. नाही, यांच्यानी आमच्या जीवन आसा तें आमच्या चिमलकाराचे उद्ध्वस्त केले म्हणून सांगला हांवें तेका. आणि कसलेच परिस्थितीन आमी ही आमची जी जीवनदायिनी जे आसा तळें हे आमी तुका दिवपाक ना. तेजो विध्वंस करपाक तुका दिवपाक ना. म्हणून आज या पवित्र स्थानाचेर चिमलकानीच्या आम्ही स्वतः एक प्रतिज्ञा करूया की जीव गेलो तरी बेहतर. ही मेसेज जी आसा या बीजेपी सरकाराक वचो न्ही, बीजेपी पार्टीक वचो न्ही. आमचो गोंयचो गव्हर्नर जो आसा तेकाय वचो न्ही. अरे बाबा विचार मरे विचार. हांव गव्हर्नराक आव्हान करता की हांगासर या बीजेपी सरकारान चलयला कितें? लोकांच्या भावनांची आदर ना, कदर ना. आता तो सांगता डॉक्टर प्रमोद सावंत की आपण जमनीक कॉन्क्रीट घालचे ना म्हणून, सिमेंट घालचे ना म्हणून. आता सिमेंट घातल्यावर ते झरे उरतले रे बाबा? सांगा, उरतले? उदक जिरतले उतून तळ्यान वचपा खातीर? अरे साधं गणित कळना मरे तांकां. साधं गणित कळना. फक्त दिसता पयसो. हेंच्यांनी कितें केला जाणा, या रोहन खंवट्याक अंडीर घेवन नाचता तो. अंडीर घेवन नाचता, ल्हान भुरग्याक घेवन नाचता तसो. कारण ते सगळे कुट्यांनी पयशे मेळपाचे आसा न्हू मागीर. कुट्यांचे डिलींग ते सगळे. आणि आमचो रुदॉल्फ आमचो हे तिगूय त्रिमुर्ती जाला आता. त्रिमुर्ती कळटा न्ही? म्हणून ते कशाच प्रकारे कितेंय जरी जालें आमी युनिटी मॉल हाडटले म्हणजे हाडटलेच म्हणटात. आता आमच्या बाब अजयान सांगला ते प्रमाणे सर्वे जो आसा पळय काय न्ही, तुमकां सांगता माहिती खातीर तुमचे सांगता. सरकारान 2 रिपोर्ट केले. पयलो रिपोर्ट केलो तितून कितें आमकां 3.5 लाख जागा कोणाक? चिमलकाराक आमच्या तळ्याक मेळ्ळी. 3.5 लाख. आणि मागीर तो रिपोर्ट बदललो आणि कितकी केली? 2,60,000. म्हणजे जवळजवळ 80,000 जागा जी असली आमकां चिमलकारान आमच्या तळ्याक मेळिल्ली ती या सरकारान हे युनिटी मॉल हाडपा खातीर हो रिपोर्ट चेंज केलो. लक्षात घ्या तुम्ही. आणि त्याच्या फुस्तार ते आता सांगता की आमचो युनिटी मॉल येता तो कित्याक येना? तळ्याच्या जागेन येना, सेपरेट येता, तो भायर पडटा. आता पळोवया न्ही, पळोवया तो भायर येवं नाल्यार भितर येवं. आमी कितें करपाक ना? आमकां युनिटी मॉल नाका म्हणजे नाका. आताच आमी ठरयला त्या प्रमाणे फाल्यां भाऊ म्हणपाक म्हाका सुद्दां वायट दिसता. श्रीपाद भाऊ म्हणटा आमी, कळ्ळें न्ही? वायट दिसता. तेच म्हणटा फाल्यां आमी मेळटले. टायमींग तुमकां सांगतले. दुसरी गजाल आसा ती तें सोड बाय खावन येता. ओके. आता कितें आसा? 26 तारखेर 26 जानेवारी म्हणटा. खबर आसा तुमकां? आमकां 15 ऑगस्टाक कितें मेळ्ळें? हय जाणा बाय, हय 15 ऑगस्टाक आमकां कितें मेळ्ळें? स्वतंत्र मेळ्ळें. आमी स्वतंत्र जाले. राव गो बाय, राव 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 मातसो उलयता. तर सांगपाचें कशें सांगया, हे जे आसा 26 तारखेर प्रजासत्ताक दिन म्हणटा आमी. कसलो दिन?
प्रजेच्या सत्तेचो, प्रजाची सत्ता आयली. लोकशाहीन आमकां प्रजेक कितें दिलें सांग पळया, अधिकार दिले सगळे, ओके. पूण तुमकां दिसता गोंयांत ते चालू आसा म्हणून? हांव आख्ख्या भारत देशाचें उलयना, गोंयांत दिसता आमची सत्ता येयला अशी दिसता तुमकां? म्हणून परवा 26 जानेवारी हो दीस आम्ही चिमलकार आगळ्या सरकाराच्या समोर उभे करतले. कशे उभे करतले ते मागीर सांगता. सदांच धाकली मूठ, ही मूठ जी असता ती कशी असता, 1.25 लाखाची, काय 1.25 लाख. सो आमची जी हे आसा आयडिया जी आसा कितें कशें कितें करपाचें काय न्ही ते आमी तुमकां सांगतले. आणि त्याच बरोबर 31 तारखेर 30 तारखेर जो व्हडलो जो आमी मेळावो घेवपाचो आसा, म्हाका दिसता आयज आमचे गांवचे लोक खूब आसा. वो घरा कडेन गेल्या नंतर तुमी एकमेकाक सांगचे, जास्त करून आमची तरणाटी भुरगीं आसा तांकां बी समजावन सांगचें ही आमी लढाई लढटा ती आमच्या खातीर न्ही, तुमच्या फ्युचरा खातीर. खूब असो गांव जर येयलो न्ही बाय, तुमकां सांगता, सगळ्यांक सांगता हांव, आमकां न्ही पंचायतीची गरज ना. एकठांय येयलो जर जायत न्ही, आमी खुबशीं कामां तशें आतां आमचे भुरगे सगळे करता. आमकां पंचायतीची गरजूच ना गो बाय. मनान हाडलें आमी, अरे आतां हें आसा मरे, तें मातशें सारकें करपाक जाय मरे, जायना. श्रमदान करून जायना. स्कुलान शिकयला न्हू आमकां, NCC आसतले आमी करिनासलो, गांव लीप करिनासले. हेंची गरज आसा गो आमकां, हेंची गरज आसा. पण कितें, गांवांत तो एकवट आसपाक जाय, एकवट आसपाक जाय. एकवट जर आसलो आमचो, आमी कितेंय साध्य करूंक शकता, अशें म्हजें म्हणणें आसा. तर हांव चड उलोवना न्ही, चड उलयलो बरें आहा बाय. चड उलयलो जर आसत जाल्यार माफ करचें. सगळ्यांक सांगता पळय, आमी हिंसक अशें अहिंसेच्या मार्गान तसले तोड मोड न करता, पूण वेळ येतले एक सांगता. तशीच जर वेळ येयली जर जायत, शेळ मेळावली तुमी जाणा, 70रीचो गांव, सगळ्या बायलांच्या वरसून पेपरान बी केन्ना वाचला आयकला तुमी, ती तशीच तेंचेर असोच अन्याय जातालो, तेंची जागा खावपाक करताली. शेवटी अशें आंदोलन केलें, पुलिसांक तेंच्या वयल्यान चलोन वचचें पडलें. आणि जर हे निर्दयी सरकार आमचेर जर तशी पाळी हाडटा आसत, शेळ मेळावली सारकी, आमकां चिमलकारांक ते धाडस करून दाखोवचें पडटलें आणि ह्या सरकाराक नमवचें पडटलें. बरोबर आसा? परतून एकदा सगळ्यांक दंडवत. जे कितें आमी करता हांगासर आमचो कांय स्वार्थ ना बाबानो. तेन्ना हेज्यान फुडें जेन्ना आमी अशें आतां हें घेतले, मिटिंगे घेतल्यो, एकमेका कडेन आमी कितें करपाक जाय, संवाद करपाक जाय, उलोवपाक जाय, सांगपाक जाय, करपाक जाय. हे संवाद करुया. आणि जे खंयच्याच एखाद्या गांवांत घडूंक ना तशें आमी आमच्या गांवांत करून दाखयतले. आणि एक इतिहास रचतले की ना रे, चिमला सारको गांव आमच्या गोंयांत खंयच ना. बरोबर? तेन्ना सगळ्यांक देव बरें. देव बरें करून गोविंद बाब. ना आमी पयलींच सांगलें, कोणाक जर आपले विचार मांडपाक जाय मातशी फुडें येवा आनी तुमच्या मनाक तशें कांय ना. अजय आसूं तांकां फोर्स करूं नाका. एनिवे, ही सदांच आपलो वेळ काडून तो येवन आमकां सपोर्ट करता आनी आंदोलनात सहभाग जाता. हें व्हडलें तेंचें म्हणटा तें त्याग कसो म्हणटा जाता, फोर्स ना.
जरी कोणाक दिसता तुमी फुडें येवन विचार मांडूंक शकता. आमकांय मातशें कितें चुकता जाल्यार आमकांय कळटलें आमी खंय चुकता आनी कशें ती चुकां सुदारची ती. गोविंदान आतां जायते थोडक्यान तुमच्या समोर विचार आपले मांडलेले आसा, पूण एक मातशें हांव दिसता गोविंदान तुमकां सांगूंक ना अबाउट युनिटी मॉल. आतां कितें युनिटी मॉल सगळे आमी बॉम्ब मारता युनिटी मॉल. आमकांय खबर ना युनिटी मॉल म्हणजे नक्की कितें, आनी आमी तें विचारूंकूय वचना, कित्याक आमकां तर सरकारान केन्नाच सांगूंक ना युनिटी मॉल कितें तो, आनी आमकां तो नाकाय. म्हूण आमी तितून ते भितर वचोंक ना तो युनिटी मॉल म्हणल्यार एक्झॅक्टली कितें तो पळोवपाक. पूण जेन्ना आमी सीएमा कडेन पयर गेले मेळपाक, नॉट पयर 14 तारीख फर्स्ट टायम असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान, तेन्ना सीएम आमकां एक्सप्लेन करूंक लागलो बाय युनिटी मॉल म्हणल्यार कितें कशें कितें तें, आनी थोडक्यान आमकां कोणें म्हायती दिल्ली. युनिटी मॉल म्हणजे कितें, ऑल ओव्हर इंडियन आमचे कितें 29 काय 30 कितें राज्य आसा, स्टेटी आसा, त्या स्टेटीचे त्या राज्यांचे जे प्रॉडक्ट पळय आसता, जे हातीन घडयल्ले आसता, मातयेचे ना कपड्याचे ना जाल्यार कसले झाडां झुडपांचे, त्या स्टेटीन वेगळी वेगळी तेंची वळख आसता. त्या स्टेटींचे ते प्रॉडक्ट एका छत्रछाया सकयल ते येवचे म्हणून ती एक व्यवस्था केल्ली आसा, आनी ताका आमी युनिटी मॉल म्हणटा. आनी ते बाकीच्याय बी राज्यांनी आसा, जशे महाराष्ट्रान आहा, आमचे गुजराताक आसा, सगळ्यांनी आसा ते. पूण थंय जे युनिटी मॉल केल्ले आसा ती फक्त हे त्या राज्यांचे प्रॉडक्ट थंय डिस्प्ले करता ल्हान ल्हान अशी शॉपां घालून. आतां आमचें जर हिंगा जर युनिटी मॉल जालें गोंयांत जाल्यार बाकीची केरळा महाराष्ट्रा तेंची अशी एकल्याचे स्टॉल आसतली, तशें आमचें गोंयचें एक आसतलें, आनी तितून आमचे प्रॉडक्ट गोंयचे कितें आहा ते आसतले. सो ही जवळ जवळ 30 काय 35 शॉपां अशीं आसतलीं, आनी ताका चड व्हडलो जागो ना, इवन एक फ्लोराची सुद्दां बिल्डींग नाका ताका. पूण जेन्ना आमकां कळ्ळें की ही बिल्डींग जवळ जवळ 4 काय 5 फ्लोरांची, आनी तितून हे अशे जे त्या राज्यांचे प्रॉडक्ट येना, जे हातान करता, जे हस्तकला म्हणटा ते तसलेच न्हू ते. तितून एक फ्लोर अशें दिसता, तितून एक कितें मल्टीप्लेक्स येता. मल्टीप्लेक्स म्हणल्यार जो आमचो आयनॉक्स जशे थिएटर आसा तसले 4 काय 5 थिएटर आसा. मागीर सेमिनार हॉल सेंटर व्हडले दुसऱ्या फ्लोरार आसा. मागीर रेस्टॉरंट्स, मागीर कितें फूड स्पा कसले जायते तितून फ्लोरार तितून ते कमर्शियल एक्टिविटी ते तितून घुसयल्ले आसा. सो हे सीएमाक विचारले आमी तेजे मिटिंगेक, सर हें तुमकां खबर आसा हे युनिटी मॉलान ह्योय गोश्टी तुमी घुसयल्ले आसा आनी ताका लागून तेजी रूपरेषा वाडलेली आसा. हें तुमकां सांगता सीएमान हेजेर आमकां कांयच उत्तर दिलें ना, ओग्गी रावलो. सो हें तुमकां सांगूंक सोदता, हितून आतां हें सगळें पळय युनिटी मॉलाच्या नांवान कितें कितें भितर घुसयता हे कमर्शियल एक्टिविटी, आनी कोणा खातीर आमकां तर कितें नाकाच, केन्नाच मागोवंक ना. पूण हेज्या फाटल्यान तसले मनीस आहा, गोविंद बाबान सांगलेलें आहा, वो रोहन कावंटी न्हू आमच्या चिंबोलीचेर सामको एक शैतान कहो आमच्या फाटल्यान लागलो आसा. त्या IT पार्काच्या टायम सोडून जावं नाल्यार ह्या टायम युनिटी मॉलाचा हो एकलो मनीस आमच्या गांवचेर सामको संकट हाडून बसलेलो आसा. पूण एनिवे ताका उत्तर म्हणटा ते सरकाराक आमची लोकांचो एकवट जे आमी दाखयता आनी फुडें दाखयतले. आनी कोणें तरी आतां म्हटलेलें आसा सरपंचाचें नांव कित्याक ना, सरपंचाचें नांव येवंक जाय. आनी आमी पयलीं म्हटलेलें हितून कोणें जर आमचो चड आनी सामको लागींच्या मनशान विस्वासघात केला तर आमच्या सरपंचान संदीप आत्माराम शिरोडकर हांणी केल्लो आसा. आनी तेणी कसो विश्वासघात केला तुमकां पयर मिटिंगेन सांगलें आहा पंचायतीन, आनी गोविंदानूय सांगलें आसा तेणी कशें आमकां एक्चुली तो हिंगा सगळ्यान पयलीं हो आसूंक जाय आमच्या वांगडा, कित्याक तो आमचो लिडर आनी पयलीं तो नागरीक जाता चिंबोलचो, म्हणून ताका एक सरपंचाचो दर्जा दिल्लो आसा. सगळे लोक जो निवडून हाडलेले हिंगा भायर येता, रस्त्यार येता आनी आपलें काम नजो सोड आनी आपलो गांव वाचून फुडें सरता, जाल्यार सरपंच कित्याक फाटीं घरा बसता. आतां एक आमी कितें म्हणटा सरपंच आमचो की आनी कोणाचो, आतां हांव नकळो तो तुमच्या दारांनी केन्ना येतलो कितें तरी सांगपाक, आनी ताका बरी स्कील आहा तुमकां कशें तें म्हाका ती उतरां येवना सांगपाक. तो सारको गुंडयता अशें ना तशें तुमकां भिवपाची गरज ना, कितें जाय तें सांगता तो. पूण एनिवे सोडून दी, आमचो लोकांचो असोच एकवट आसतो आनी अशेंच आमी हो एकवटान प्रोजेक्ट भायर मारगा आमचो तेंको आनी फोर्स फुडें कंटिन्यू दवरचो. आतां आमच्या मदीं ह्याच लढ्यान सामको जेन्ना जरी आमी आंदोलन चालू केल्या तूं मेरेन आमच्या वांगडा आसा, असोच आमचो गांवचो बाब संजय, तोय आपले 2 विचार आमच्या मुखार मांडटलो. बाब संजय प्लीज. माझ्या गावच्या भावा भयणीक नमस्कार. माझ्या वेशभूषाचेर आयज वचूं नाका, कित्याक घरा कपडे बदलले तसोच स्टार्ट जाला म्हणून बेगीन आमी मोटरसायकल स्टार्ट मारून येयला. आयज हो जो आमचो जो हे जाल्लो आसा प्रोटेस्ट जो स्टार्ट जाल्लो, सुरवातीक जो युनिटी मॉलाचो आमचो विरोध जो स्टार्ट जाल्लो, तो कांय मोजक्या 4 बोटांनी जो आहा पळय 4 लोकांनी सुरवात केल्लो. सुरवातीक बऱ्याचशा लोकांचो नेगेटीव विचार आसलो,
नेगेटिव्ह विचार इतल्या लागून जसे जसे आम्ही सुरवातीक गावागावांनी गेले घराघरांनी गेले तर कितें करतले हेंचें कितें जातलें फुडें कितें जातलें कांय जावपाचें ना अशें म्हणटाले लोक पण तातूंत त्यांच्या ज्या प्रश्नांनी आसले आमी जी आहा पळय आमी ताची पॉझिटिव्ह उर्जा घेतली म्हणजे आमी ताचेर विचार केलो की बाबा कित्याक लागून म्हणटा खंय तरी चुकता काय कितें आतां आमी जें कितें करता पळय त्याच्या पेक्षा आनीक कितें वेगळ्या पद्दतीन कितें करूंक जाय तर अशें आमी विचार करून करून ते सुरवातीक जे 4 लोक 4 लाखाचे 8 8चे 12 अशे जुळत गेले आणि आयचो हो जनसमुदाय तसोच फाटलो जो जनसमुदाय जो जाल्लो 15 तारखेक आमी मिरशे जेन्ना गेल्ले गांव हेतून रस्त्यार प्रोटेस्ट आमी केल्लो तर बायलांनी आमच्या जो दाखयलो एकवट दाखयलो आनी आयज सुद्दां मेजॉरिटी म्हणटा पळय आमची आयज स्त्री नारीच आहा ही स्त्री नारीन त्या दिसाय आमकां दाखयले आमची जेन्ना फोर्थनायट मिटींग पंचायतीन जाले कोण तरी आमच्या गांवचो सांगतालो आमच्या हितून एकलो मेंबर सांगतालो अशें सांगतालो कितें अरे पुर्वजांनी तुमचे ते जागे मरे हे राखलेले ते मेले मरे म्हणालो पुर्वजांनी आमचे जे पयले डोंगर बीन आसले पळय राखताले जेन्ना काजू काडटाले ते गेले आतां तुमी कित्याक तेचेर हें करता कित्याक राखता तुमी ते मेले ते गेले आतां म्हाका सांग ते डोंगर काजू काडू जावं कितें करूं तेचेर कश्ट करूं कोणे रावले आमच्या गांवच्या लोकांनी आमचे गांवचे लोक ते तेंच्यांनी ते राखले म्हणून आयज आमकां हे पळोवपाक गेले आनी तेचेर निर्णय घेणारो कोण आसलो की गांवापालो कोण तरी आसलो आणि त्याचो समाचार आमच्या गांवाच्या बायलांनी आमच्या स्त्री नारीन त्याचो भरपूर समाचार घेतलो फक्त तो कितें आलो की त्या दिसा आमच्या तावडी ज्यांच्या स्त्री नारीच्या तावडीतून सुटलो तो नाल्यार तेजी कितें 12 बेरेस्तार तेजे सारके जातले आसले आनी जग पयतले आसले आणि ती जी घटना घडली ती जगभर सगळे कडेन वाव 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 म्हणून आज सुद्दां हांव खंयच्या तरी सरकारी ऑफिसान किंवा खंयच्या तरी ऑफिसान कोणी किंवा रस्त्यार सुद्दां वयता आसतना म्हाका बोट दाखयता बाबा हो मरे तो चिमलसो ज्यांचे हांव सगळ्यांनी गांवकार्यांनी बाबा असो हें केलो कितें केलो तो कोण तो आसलो पळय जेचें नांव शंकर नायक म्हणून कोण आसलो पण नांव बदललें तर लामाणी म्हणून तेजी सारकी 12 बेरेस्तार म्हणजे 12 तेजी वाजयली सामकी ते कौतुकास्पद आमकां सगळे कडेन वाव मेळ्ळी आयज हांव सुद्दां एक गोश्ट सांगूंक शकता की आमच्या गांवचो जो विशय आहा आतां कितें फाटीं हेच्या जिल्हा परिशदच्या पयलीं आमचो CM म्हणून सांगलें कितें म्हणून की इंदिरानगर खंय 6 म्हयन्यांनी खंय चकाचक करतलो सिंगापूर आतां म्हाका सांगात अशे प्रश्न आमच्या गांवचे आसा गांवचे कितें आसा पयल्या काळान म्हाका सांगा आमचो जो लोक आहा जाका बाटयल्ले आहा तेंचे आडनांव फेर्नांडीस कागदपत्राचो जो विशय आहा कोणाचे ती ताळमेल जायना आयज कोण म्हणटा कुंकळकर म्हणटा आयज म्हणटा आनी कोण म्हणटा तेंची जर कागदपत्र आमी जर सोदूंक वचत तेजें कांयच मेळना तेचेर कोणूच उलयना म्हाका सांग आयज आमचे जे लोक रावता ते कितल्या तरी वर्सांनीच रावता थंय तेंचे पयले म्हाजें घर करूं नाका आसलें करपा सारकें बरेंच कितें आसलें आतां तुमचें घर म्हाजें घर कशें जातलें सांगा तुम्ही खंयच्या तरी भाडकाराच्या हितून रावता ती जमीन भाडकाराक कांय कम्पेन्सेशन दिवन तितली जागा माग करून तुमकां डॉक्युमेंट दिवपाक जायना तांकां जर दिवंक शकता तर त्यांच्या पयलीं दुसऱ्या आमच्या गांवांत जे कोण रावल्ले आहा दुसरे येवन आमची पयलीं जी घरां आहा आमचे जे लोक आहा त्यांच्या पयलीं एडमिनिस्ट्रेशन म्हणजे तेंची कागदपत्रां पयलीं जावंक जाय मागीर लोकांची ती कशी जावंक शकता ती आमकां बरीबर खबर आहा एक टायम आसलो आमचो लोक वयता वयता पयलो उलोवंक शकना आमी जेन्ना 1980 सालान आमच्या समोरच्या घराच्यान वयतालो आमचो लोक कसो उलयतालो वायट वाटून घेवं नाका ए कितें जालें रे ताका दाखयता काडटा धरून हेजे सोलून धरून अशें उलयताले आतां सुरवातीक आतां हे आमचे लोक सुद्दां कालांतरान एक 40 वर्सांचो फरक जालो आतां जी लँग्वेज जी आहा पळय खूब बदललेली आहा म्हणजेच कितें जाला बदलला म्हणजे कितें जाला की आमच्यात तो आमी दुसऱ्याच्या गांवांत वचोन जावं खंय शिक्षण बीन घेवन ती आमचो जी टोन आहा तो फार बदललेलो आहा म्हणजे एक समान येयल्लो आहा आयज सुद्दां म्हाजे कडेन बाकीचे सगळीं उलयता पण केन्ना केन्ना ते येता रागाच्या भरान एक गजाल येता पूण ती हांव उलोवन दाखयना पण ती दिसता की बाबा पण 99% सुदारलेले आहा पण आयज सुद्दां म्हाका सांगूंक शकता की आयज जो जनसमुदाय जाल्लो आहा हेज्या फाटल्यान हांगा उबो रावपाचें कारण म्हणजे त्या गांवच्या लोकांनी म्हाका एक सुपूर्द केल्ली तेंची कन्या ती आज येवंक शकना की ती सदांच म्हाका तेजो पाठिंबा आसता पण हांव धन्य ह्या लोकांक की तेंच्यांनी म्हाका आपली चेडूं म्हाका दिल्लें आहा आनी तेज्या बरोबर म्हाजो संवसार बरे भाशेन चल्लेलो आहा तेका लागून
ह्या गांव जाता कितें आहा कालांतरान म्हाका खंय तरी महाराष्ट्रान म्हाजो ट्रान्सफर जाल्लो आहा, पूण देवान म्हाका तुमच्या मध्ये सहभाग, तुमच्या चळवळीन सहभाग करून घेतलेलो आहा, म्हणून म्हाका ते महाराष्ट्र सोडून म्हाका परत गोंयांत धाडलेलो आहा. जेन्ना म्हाजी आई एक्सपायर्ड जाल्ली आहा, पूण हांव जितलो म्हाका टायम आहा, जितलें म्हाजें आयुश्य आहा, सदांच तुमच्या फाटल्यान रावतलो. आमचो युनिटी, आपलो प्रोटेस्ट जो आहा, जेन्ना मोर्चा जो आहा हेच्या फुडें, आनी हेच्या पुरतोच मर्यादीत ना, आमच्यो बऱ्योचश्यो गजाली बाकीच्योय आहा, त्यो कश्यो आहा की आमी त्यो खंय तरी कागदार मांडून दिवंक जाय, आनी ते कोणें तरी समजूतदार माणसान ते फुडें घेवन त्यो सगळ्यो चळवळी एका हितून लावंक जाय. खंय चळवळ तेची आनी एके भाशेन सगळ्यांक त्या हितून गोश्टीचो आनंद मेळटा अशें करूंक जाय. तेन्ना हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून म्हाजी 2 उतरां सांबाळी आयकत म्हणून देव बरें करूं. देव बरें करूं संजय बाब. एक्चुअली संजय सांगपाक सोदतालो, आमची चिंबोलची जी आयडेंटिटी आहा आमी ऑलरेडी लूज जायत गेल्ली आसा, खूब आमी लॉस केल्लें आसा. आयडेंटिटी म्हणजे कितें, आमची एक वळख आसता गांवची. तुमी जशें संजय बाबान म्हणलां 40 वर्सां जर फाटीं वचत जाल्यार आमची जी घरां पळय हिंगा आमच्या गवळेंबाटान शिरेन चड अशी आमची ट्रायबल गावड्या समाजाची आसली, आनी थोडे आमचे क्रिस्तांव भाव आनी बाकीचे ओबीसी कम्युनिटी अशी आमची गांवची रचना आसली. आनी जर कोणूय भायल्या गांवचो येवन तर विचारलो, बाबा हांगा शाहुलें घर खंय रे, नाल्यार आमचे बटालें घर खंय, कोणूय सांगतालो हें पळय शाहुलें घर. म्हणजे त्या घरची ती तशी आयडेंटिटी आसली, नांव घेतल्या पुरो कळटालें. नाल्यार तूं म्हणून बटालें घर कोण हिंगासर कोणें विचारलो न्हू बटालें घर अमके कोणें, ती घराण्याची आनी ती घराची ती आयडेंटिटी आसली, वळख आसली. आनी तशी गांवची आमची वळख आसली त्या टायमार. पूण कालांतरान ती वळख आयडेंटिटी आमची नाश जायत गेली. ती जायत कशी जाली, आतां जर कोणी भायलो येयलो आनी विचारले बाबा हे शाहुलें घर खंय रे, आनी उत्तर कितें येता, ओ हमको मालूम नहीं किधर है, आप ढूंढो उधर आगे जाके, असले उत्तर आयको. हे आमचेच न्हू, बाकीचे गांव तशे आसा आमचे सावथ गोवा, नॉर्थ गोवा असलीच आयकोंक येता. आनी हांगा सुद्दां तुमी पळयलां आसतलें सकाळचे सामके लोण सामके भरलेले आसता आनी सगळे हिंदी उलयता. पूण हेका आतां सॉल्युशन ती फुडलें ते आतां आमचो उलोवपाचो इश्यू न्हू, ते सेपरेट इश्यू. तो सगळ्याक वयता थंय तो कॅन्सर कसो लागलो आसा आमच्या गोंयांत. आतां आमचो एक निमाणो उलोवपी आसा आनी तो आमचोच गांवचो शिरेंचो बाब संजय शिरोडकर, तोय आमच्या ह्या लढ्यान सदांच आमकां तेजो सहभाग आसता. म्हाका संजया कडेन मातशी 2 उतरां उलोवची. जय श्रीराम. भगवती चिंबलकर्णीक हांव नमस्कार करून आनी गोपाल कृष्णाक नमस्कार करून ही माझी गांवच्या खातीर 2 उतरां उलयता. यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानं मधर्मस्य तदात्म्यानं सुजाम्यहं परित्राणा साधूना विनाशाय चतुष्कृता धर्म संस्थापना संभयामी युगे युगे. भगवान श्रीकृष्णान सांगला ह्या श्लोकात, जेन्ना धर्माचेर अशे अत्याचार जातले तेन्ना तेन्ना आपण स्वयं पृथ्वीचेर अवतार घेतलो. तशें म्हाका सांगपाक दिसता, ह्या गांवच्या रक्षणा खातीर आमी पिडयेक झगडले, आमचे गोविंद बाब सगळे आमी झगडले, आयटीक झगडले. ह्या स्थानाचेर आमी भरपूर मिटिंगे घेतले, तयार घेतले. तशें म्हाका ह्या युनिटी मॉलाक लागून म्हाजो खरेंच तुका दिसता हांवें जें पळयलें लायफान की आमच्या भगवती चिंबलकर्णीन साक्षात अवतार घेतला, तो तुम्ही सपोर्ट दाखयला. सगळ्या बायलांक हांव, ही बायलां न्हू, म्हाजी आई भगवती चिंबलकर्णी ही रक्षणा खातीर ह्या गांवान अवतार घेतला, तेंच्यांनी हांवें दाखोवन दिला. हो तुम्ही समजनाका, हो तुम्ही स्वता तुमच्या आंगान जी भगवती चिंबलकर्णी ह्या गंगेचे म्हणजे तिका गंगा म्हण नाल्यार तिका माधवी म्हण नाल्यार आमची ती तयार लेख म्हण ती आमची भगवती चिंबलकर्णी ही रक्षणा खातीर आयज आमची बायलां धाल्ल्यापेक्षा बायलां उचलला आनी दाखयता सरकाराक आझाद मैदान जाल्यार होळी तुम्ही कितेंय करा, आमी हो लढो जिखल्या शिवाय थांबपाचो ना. आनी तुमकां सांगता बाबानो, होय होय सारखे बाबानो, तुम्ही एकूच समजून घ्या, माझ्या आयुष्यात हांवें भरपूर हे लढे लढले, पण तुमकां सांगता मत मारता आसतना विचार करा, गांवच्या खातीर कोण झगडटा तेंकां मत मारा.
सगळे षडयंत्र हा ह्या मताचे. हे आमकां काणयो सांगपाक कोण ना, म्हाका तरी कोण ना. म्हाका कोणाक मत मारूंक येता हांव सारको जाणा. म्हाका हे राजकारण कोणूच जगान शिकोवपाचो ना, कारण म्हाज्या आयुश्यान हांव राजकारणानूच आसलो. असलें राजकारण करिना. आयज खंय आहा ते, खंय आहा आमचे पंच सरपंच जेपी कोण खंय आहा? हा, तुमच्या दारांनी आमी केले. येयले कोण भायर तरी येयले आमकां बाबा मेवपाक तोंड दाखोवपाक? तुम्ही दारांनी येताले मतां मारून हाडले मरे तुमकां. हा, तुम्ही येवचे आले हांगा आणि तुम्ही हांगा वयता थंय तीर्थ स्थानाक बाबा कांय तुमचें जावचें ना. आमी अध्यात्मीक शिकलेले आहा. जशे कर्म जैसे कर्म तैसे फळ देतो ईश्वर अशें म्हटलें संतांनी. आणि तुमकां सांगता, वृक्ष वनवी आंबा सोयरी वनचरी संत तुकाराम महाराज म्हणटा, ही झाडां पळय आसा पळय न्हू, ती आमची आवय मावशी मामा अशें संतांनी म्हणटा. तिंका सांबाळूंक जाय. झाडां लावप म्हणजे हे आमचें जीवन. ह्या झाडांचे तुम्ही समजना काय, हे झाडां कापता आणि हे आमकां कायदे शिकोवपाची गरज ना. ही झाडां म्हणजे आमची सोयरी, हेंचें रक्षण करपाक आमी स्वयं हांगा अवतार घेतलेले. जशे शिवाजी महाराजान अवतार घेतला पळय धर्माचें रक्षण करून, तुमच्या आमच्या भयणांनी आनी आमच्या आवयांनी अवतार घेतलेले आयजा. आणि हांव देवीक आव्हान करता, भगवती चंबलगणी आम्ही मेले लागून जाल्यार या गांवचेर अत्याचार जातले तेन्ना अवतार घेवचे आणि हिंचे रक्षण करपाक या नरकासुरा बकासुराचे नाश करून उडोवचे. ही दोन उतरां सांगून हांव म्हाजें भाशण बंद करता. जय श्रीराम. हॅलो, आता थोड्याच वेळान आमची मिटिंग सोंपतली. त्याच्या पयलीं बायलांनी डिमांड केला, रिक्वेस्ट केला की आमकां की ती सदां फुगडी म्हणटा, ती 2-3 फुगडी रचयला, ती आख्खे गांवांत बसून ती फुगडी म्हणटली. ती फुगडी जातकीर आमी उबे रावन सरकाराक मेसेज दितले, स्लोगन्स करतले आनी मागीर आमचो गुरुदास बाब वोट ऑफ थँक्स म्हणून मिटींग सोंपयतलो. सो बायलांनी बसून फुगडी म्हणची पयली. चालू कर. दुसरे कोण हांव मागता सगळ्या आमच्या बायलां कडेन तिणी आमकां साथ दिवचो. ही फुगडी 5 मिनिटांनी रचलेली. आता ऐकून घेयात. कितली म्हारगाय गे सायबीणी, कितली म्हारगाय गे सायबीणी, संवसार कसा करतोय आमी, संवसार कसा करतोय आमी. बाजारात गेल्यार दुडू पावना, बाजारात
हॅलो हॅलो मातशे सगळ्यांनी उभे रावचे आणि आम्ही 3 स्लोगन सांगतात म्हणटले आणि ही मागीर गुरुदास बाब आपलं वोट ऑफ थँक्स म्हणटले आणि मिटींग काबार करतले ओके आणि सगळ्यांनी उभे राहून हात वयर करून एक स्ट्रॉंग मेसेज दिवचे ओके 1 2 3 आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका बाहेर बरा बाहेर बरा बाहेर बरा बाहेर बरा बाहेर बरा बाहेर बरा येतो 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 एक सूचना आसा गेल्या फाटल्या दिसांनी मेगा सभा जाल्ली थंयसर 2 ठराव घेतलेले एक आनी दुसरो जेन्ना जेन्ना शेजाऱ्या गांवांनी कशे प्रोटेक्ट जातले तांकां आमी सपोर्ट करतलो म्हणून आमी एक ठराव घेतलेलो तसोच आतां आमच्या सांताक्रूज थंयसर प्रोटेक्ट चलता बोंडवाल लेकाचो थंय 26 तारीख 4:30 चर्च आसा न्हू चर्च थंयसर एक सभा जातली सगळ्या आमच्या ग्रामस्थांनी थंय हजर रावचे आनी पण व्हडले संख्येन तांकां आदार दिवचो आतां लास्ट आमी आतां ही सभा सोयता आसतना एक आभार प्रदर्शन करता जशें हांगा आमच्या वक्त्यांनी गोविंद बाब अजय कृष्ण संजय दुसरो संजय तशेंच तुकाराम बाब हांच्यांनी आपआपले तरेन सगळ्या तरेचे इश्यूज मांडले तशें सगळ्यांचे हांव तेंचे आभार मानता आनी तशेंच भाव आमचे मिडिया आसा तेंचे आभार मानता तशेंच घडये पुलीस आसत किंवा CID आसतले तेंच्यांनी हो आमचो कसो प्रोटेस्ट चलता किंवा सभा जाता ही तांणी पळयली आसा आनी सगळ्यांचे देव बरें करून ही आमी घोशीत करता की ही सभा सोंपली म्हणून धन्यवाद.